हसिता तुझे मरण जीवन पण आम्ही समरता सगळी जेवण तुझ्या आम्ही भागता सोम्या तुझ्या नावान आम्ही सांगता मेळ्या संतोष भरीत काळजा तुका हसिता तुझे मरण जीवन पण आम्ही समरता सगळी जेवण तुझ्या आम्ही भागता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या समे वो आमचो एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जिनेच्या पैनार जेजू सांगाता घेवन जिवच्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो एकल्यानच पैन करचें ह्या मोगाच्या मनशा सांगाता पैन करचें फरक आसा सागिना एकल्यानच काम करचें ह्या मोगाच्या मनशांक सांगाता घेवन काम करचें फरक आसा सागिना एक एकलो आमी पैन करतना पुरासान आळसाय बेजाराय वयमू तशें एक एकलो काम करतना बेगीन सामका पुरासान आनी उपगोन वयमू पूण सांगाता आसतना सांगाता आमी वावर करता आसतना संतोष वेळ गेल्लोस पुरासान म्हणलीस बेंबिरान म्हणलें खावजेनी म्हणली उपगोन म्हणली एकसुरपण म्हणलें हें तुका आनी म्हाका आमकां कळटा तर जेजू तुजे सांगाता सदांच आसा तर आनी जेजू सांगाता घेवन तूं जी येताय तर खंयच्याय घडये उपगोन म्हणली आसा गे पुरासान म्हणली आसा गे हें जाय जें तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत न्ही संवसारी मनशांक सांगाता घेवन जिवचें आमी आनी तुवें आमी कोणाक सांगाता घेवन जिवचें तें मेल्ल्या जेजूक न्ही बाळक जेजूक न्ही संवसारी जेजूक न्ही जिवंत जावन जैतेवन जाल्ल्या जेजूक सांगाता घेवन आमी जियेता जाल्यार आमी जियेतल्या आमी जैतेवन जातल्या मात्र न्ही त्या जिवंतपणांत आमी भागीदार जातल्या हें सुभाग जोडचे खातीर तुजो म्हजो आमचो भावार्थ जिवंत जेजू थंय इल्लो शेळ्ळेला तर आज परत तो घट करया मात्र न्ही ह्या जिवंतपणाच्या संतोशांत जिवीत जोडून आमी सदांच जैतेवन जावन जिवंक कृपा मागया आनी कृपा जोडून कितें पाताक आड रावलां तर तें वळखून घेवया आनी म्हणया हांव पातकी सर्वपुत्र्या देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पत्रां केल्या ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोड अपराध ह्या पासून सदांच सांगवार मोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्रा देवा लागीं विनंती करात प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमचे काकलूत करून सर आमची पातकां मुखसून आमकां ससनच्या जिविता पाव आमेन सोम्या काकलूत कर सोम्या काकलूत कर क्रिस्ता काकलूत कर क्रिस्ता काकलूत कर सोम्या काकलूत कर सोम्या काकलूत कर महिमा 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 देवा सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेश्वरा देवा सखींच्या राया सर्ववेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तो वैभवा पासून आम्ही तुका वाखाणता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्पुता
ह्या पवित्रातल्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तो पवित्र एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया सर्गीच्या आबो मोगळा बापा आमचो भावार्थ जिवंत जेजू ते घट कर तेर कर आनी त्या भावार्थाक साक्ष जावन जिवंक तूं आमकां करपा दी सदांच बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आसून हर एक काम तुज्या कृपे वरी आमी करूंक शकता म्हणल्यार जाणां जावन तें करूंक तूं आमकां वाट दाखय हे मागणी आमी करता त्या तुज्या पुता जेजूचे नवी धरदूताची कृत्या अध्याय 4 वळ 1-12 पेद्रू आनी जुवांव अशें लोकां लागीं उलोवन आसतनाच प्रधान याजक देवाळाचो कारभारी आनी साधुसेव ताजे सरशी आयले ते लोकां शिकयताले आनी जेजू थंय मेल्ल्यांचें पुनर्जिवंतपण ते परगट करतले देखून तांचेर ते रागान पेटले तांणी तांकां धरलें आनी सांज उतरलेली देखून रात फाल्यां जायसर बंदेन दवरले तरी तांची शिकोवण आयकल्ले जायते जण सतमानूंक लागले आनी दादल्यांचो सांको चड उणें 5000 जालो दुसऱ्या दिसा जुदेवांचे फुडारी मलगडे आनी शास्त्री जेरुजलेमेंत एकठांय जाले श्रेश्ठ याजक अन्नास आनी कैफास जुवांव आनी अल्सेंद्र आनी श्रेश्ठ याजकांच्या घराण्याची सोमेस्त तांचे सभेक मेळ्ळे पेद्रूक आनी जुवांक सभे हुजेर उबे करून तांचो असो विचार केलो खंयचे पदवेन वा कोणाच्या नांवान हें तुमी केलें तो वळ पेद्रू पवित्र आत्म्यान बरोवन तांकां सांगी लागलो लोकांच्या फुडाऱ्यानो आनी तुमी मालगाड्यानो एक तोंट्यांतय आमी एक दयाळ करणी केली म्हूण तुमी आमची झडटी करतात आनी तो कोणाच्या पदवेन बरो जालो तें जाणा जावंक तुमी सोदना करतात तर तुमकां सोमेस्तांक आनी इस्रायलीच्या सगळ्या परजेक इतलें आमी कळीत करता तुमी कुर्सार मारलेल्या आनी देवान मेल्ल्यांतल्या जिवंत केल्ल्या नजरेताच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आनी ताच्या पदवेन हो मनीस बरो जावन तुमचे मुखार उबो जाला म्हूण तुमी जाणा जाया तुमी बांदप्यांनी उपकार ना म्हूण काडून उडयलो फातर तो पूण आतां तो कोरोस जाला मुल्या फातर ताचे भायर दुसऱ्या कोणाय वरवीं सोडवण मेळोवंक साद दिना कित्याक आमकां सोडोवंक दिवंक शकता तसलें दुसरें नांव आख्ख्या संवसारांत देवान मनशांक दिल्लें ना देवाचें उतर हें देवाचे वडपकार सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय सोमेस्वर जालो नवडा सोम्या सर्लोकानो अर्घादिया देवा सोमेस्वर जालो नवडा सोम्या सर्लोकानो अर्घादिया देवा सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय जय सर्वेस्वरा जय सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सोवे आसो सांजू हांव परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सोम्या जुआंचो शुभ वर्तमान आवस्वर 21 वळ 1 तावन 14 पर्यंत सेंट जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 21 and verses 1 to 14 जेजू 7 शिसांक दिश्टी पडटा उपरांत तिबेरिया सरोवराचे वेळेर जेजू परत्यान एक पावटी आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो तें अशें घडलें सिमोन पेद्रू जवळ म्हणटात तो तोमास गलिलेच्या काना शहराचो नतानाएल जेबेदेवाचे पूत आनी जेजूच्या शिसां भितरले हेर दोग सांगत आसले सिमोन पेद्रून तांकां म्हळें
हांव माश्टली पागूंक वेता. ताणें ताका म्हळें आमी तुज्या सांगात येता. अशें भायर सन ते दोनी सडले. पूण ते राती तांकां कांयच मेळ्ळें ना. दीस उजवाडान येताना जेजू तडीर उबो आसलो. शिसांक मात्र तो जेजू म्हणून कळ्ळें ना. इश्टानो, कांय तरी माश्टली पडल्या गी म्हूण तांचे लागीं तो विचारी लागलो. कांयच ना म्हणून तांणी जाप दिली. तुमचे जाळ दोनीचे उजवे बगलेक उडोवन पळया, तुमकां मेळटली म्हूण ताणें म्हणटच तांणी जाळ उडयलें. तवळ माश्टली इतली पडली की तांच्यान जाळ ओडूंक जालें ना. तितल्या जेजूच्या मोगाच्या शिसान पेद्रू लागीं म्हळें, सोमिन्स तो, सोमिन्स तो. तो सोमी म्हणून सिमांव पेद्रून आयकतास माश्टली पगतना काण दवरलेलें वयलें वस्तूर पेंगटाक रेवडावन ताणें सरोवराक उडी मारली. पूण हेर शिस माश्टल्यांनी भरलेलें जाळ वडीत दोनीचेर पाटी आयले. तडीत हांव ते चड पयस नातले. चड उणें 200 हातीभर जायत. तडीर देंवतस थंय तांणी इंगळ्याचो उजो आनी त्या उज्यार माश्टली देखली आनी ते उंडोय आसलो. जेजून तांकां सांगलें, तुमी आत्तां दर्यांतली थोडी माश्टली हांगा हाडा. देखून सिमांव पेद्रू दोनीर सोडून जाळ तडीक हाडून आयलो. जाळांत व्हडल्यो व्हडल्यो माश्टल्यो आसल्यो, मेजून 153. इतली माश्टली आसूनय जाळ पिंजूंक नातलें. जेजून तांकां सांगलें, येया आनी जेवा. तूं कोण म्हणून ताका विचारूंक शिसा मदले एकल्याकी धैर्य पावलें ना. तो सोमिन्स म्हूण ते जाणा जाल्ले. तितल्या जेजू फुडें सरलो आनी उंडो हातींक घेवन ताणें तांकां दिलो. तेच परी माश्टली तांकां दिली. मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जाल्ल्या उपरांत जेजू आपल्या शिसांक दिश्टी पडलेलो हें तिसरे फावटी. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. जेजून तांकां सांगलें, येया आनी जेवा. जेजूच्या आपोवणें स्विकार करून जेजूच्या जेवणाक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावान आनी भयण्यान, जायते फावटी म्हज्या शिकोवण्यांत हांवें सांगिल्लें तुमी आयकलां जेजू विशयान, आनी हर एक शिकोवन म्हजी जेजू विशयान. जेजूक सत मानल्यार पेस्त, जेजूक सत मानिनातल्यार ख्यास्त. जेजूक सत मानतलो केन्नाय जॉली, जेजूक सत मानिनातलो केन्नाय खाली. जेजूक तुवें घट्ट धरल्यार तूं हिरो, जेजूक तुवें सांडल्यार तूं झिरो. जेजू थंय तुका आसा तारण, जेजू नातल्यार तुका आसा मरण. जेजू दिता तुका सुटका, जेजू विने तुका मेळटा गुटखा. अशें सबार उले हांवें दिल्ले तुमी आयकल्यात. आनी आज परत हें सत तुमचें म्हाका रुजू जाता. म्हाका शाती आसा, म्हाका जानवाय आसा, म्हाका समजोनी आसा, म्हाका अणभव आसा, म्हाका तांची वळख आसा, म्हजे कडेन दुडू आसा, ह्या म्हज्या कुडीक बरें बोळ आसा. हें काण घेवन आमी खंयच्या कामांत देंवता तर आमी चलवता. देखून हर एका तुज्या कामांत तूं चलवालाय जाल्यार कारण हें, कित्याक तुवें दुडू पळोवन काम सुरू केल्लें, ह्या कोणाची वळख आसा म्हणून काम सुरू केल्लें, ह्या तुका जानवय आसा म्हणून काम सुरू केल्लें, ह्या तुका इतल्या वर्सांचो अनुभव आसा म्हणून तुवें काम सुरू केल्लें, ह्या कोणींगी तुका कितें भरवसो दिला म्हणून तुवें काम सुरू केल्लें. आनी सगळ्या तुज्या कामांनी तूं चलवलाय. आज हांव धैर्यान सांगता, फाटल्या 26 वर्सांनी हें खंयचेय मुखार दवरिनासतना
फाटल्या 26 वर्सांनी खंयचेय मुखार दवरिनासतना जावन दी दुडू ह्या जन्माय ह्या अनुभव ह्या वळख ह्या पयशे आनी कितें कोणाय सोबर वसो हें मुखार दवरिनासतना केवळ जेजूक मुखार दवरून आमी केल्लीं कामां आनी हर एक काम ताणें वेळार पोंताक पावयलां. हांवें सांगलां तुमकां जेजूच्या मोगांत हांव रावतां जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता जेजूच्या मोगांत हांव रावतां जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता तो म्हाका दलयता तो म्हाका न्हिदयता तो म्हाका दलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतेच्या बोंद्राक शांतेच्या बोंद्राक शांतेच्या बोंद्राक जेजूक धरिल्लो बोंद्राक म्हणजे शेवटाक पावता आनी जेजूक सांडलेलो खंय आसा थंयसर उरता. आतां तूं शेवटाक पावलाय गी पावोन आसाय गी जेजूक धरनासाय गी या तूं आसल्या कडेनूच आसाय गी म्हणून तुका आसता विचार. आयच्या शुभ वर्तमानांत हें सत्य तुमकां खरेंच समजा सारकें उगडापें जाता. ऐका जो शुभ वर्तमान अवसर 21 वळी 1-14 सेंट जॉन्स गॉस्पेल चॅप्टर 21 वर्सेस 1 to 14. जेजू 7 शिसांक दिश्टी पडटा. जेजू दिश्टी पडच्या पयलें तांकां ह्या शिसांक दर्यो मात्र दिश्टीक पडुल्लो जाळां मात्र दिश्टीक पडुल्लीं संवसारी मनीस सिमांव पेद्रू मात्र तांकां दिश्टीक पडुल्लो. समाज चिंतन पळया वयर बरयलां जेजू 7 शिसांक दिश्टी पडटा पूण जेजू तांकां दिश्टी पडच्या पयलें ह्या 7 जाणांक कोण दिश्टीक पडुल्लो दर्यो ह्या गलिलियाचो सरोवर आनी कितें दिश्टीक पडिल्लें झाड आनी कोण दिश्टीक पडिल्लो पेद्रू आनी कोण दिश्टीक पडिल्ले ताची सांगाती नातानाएल आसा तो मागीर जेबेदेवाचे दोग पुती आसात तांकांच माटले दरच्यान काडिल्ले म्हणून दर्यांतले वयमू. मातेवाचो शुभ वर्तमान अवसर 4:18 मॅथ्यू चॅप्टर 4:18 हांकांच ते काम करतल्यांक सांगिल्लें सांडा आनी म्हजो पाटलाव करा म्हणून. आतां ऐका. एक दीस जेजू गलिलिया सरोवराच्या वेळेन पाशार जाताना एक दीस जेजू गलिलियाच्या सरोवराचेर पाशार जाताना दोगां भावांक पेद्रू म्हणटा त्या सिमांक पेद्रूक सिमांक आनी ताच्या भावा आंद्रेक ताच्या भावाक आंद्रेक ताणें देखलें कालें करताले ते सरोवरांत ते जाळ उडयतले. पळयानी सरोवरांत जाळ उडयतल्यांक ते जेजून पळोवन कितें म्हणलें कित्याक ते पागी जावन आसले मासली पागतले ते पागी जावन आसले आनी ताणें तांकां म्हळें ए म्हज्या फाटल्यान हांव तुमकां मनशाचे पागी करतलो. पळयानी तांकां आपयल्लें थंय जावन सांडा झाडां जाया मनशांच्या पागी न्ही मासलेच्या पागी म्हणून. आनी इल्ले मुखार येताना थंय तान मुखार वेतना ताका दिसले आनीक दोग जाण ताका दिसले बाबाव कोण ते जाकोब आनी जुआंव जेबेदेवाचे पूत जेबेदेवाचे पूत. तांकां जेजू कितें म्हणालो आपल्या बापाय जेबेदेवा सांगाता बापाय सांगाता आसले बापाय सांगाता घेवन आसले तांकां ताणें आपयलें. बापायचे कासाब म्हणटा आमी बापायचें काम करना बापाय सांगात देवन आसले मासली धरून तांकां जेजून आपयलें. तक्षणच मोचवो आनी आपल्या बापायक सांडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. वळ्यानी जेजून आपयल्या तक्षणा सिमांव पेद्रू आनी आंद्रे तशेंच जाकोब आनी जुआंव हे 4 जाण सांडून जेजू फाटल्यान गेले. पूण हांव सांगा कितें जाता परत्यान. उपरांत तिबेरिया सरोवराच्या वेळेर जेजू परत्यान एक फावटी आपल्या शिसांक दिश्टीक पडलो. त्या दाळा ते अशें घडलें. सिमांव पेद्रू जेजू हांकां 7 जाणांक दिश्टी पडच्या पयलें कितें घडटा. सिमांव पेद्रू जवळो म्हणटा तो थोमास आनी सांगात आसा तोमास गलिलियाच्या खाणा शाराचो नातानाएल जेबेदेवाचे पूत आनी जेजूच्या शिसा भितरले हेर दोग जाण तांची नांवां सांगूं नात 7 जाण आसात. आनी कितें म्हणटात सिमांव पेद्रोन तांकां म्हळें हांव मासली पागोंक वेता. कितें म्हणालो हांव मासली पागोंक वेता. सोम्यान ताका कितें म्हणलें ह्या पडां तुमी मासले न्ही ह्या पडां तुमी
भोगी म्हजे पागी रावोंक विसला म्हजे संगी म्हजे लागी येया तुमी धांवून वेगी भोगी म्हजे पागी रावोंक विसला म्हजे संगी जिवीत आसा म्हजे लागी येया तुमी धांवून वेगी तशें आपयलें तांकां आनी ताच्या आपोवण्याक सगळें सांडून सोडून हे 4 जाणां आयिल्ले पण आतां जेजू गायब जालो जेजू मायाक जालो जेजूच्या दोळ्या मुखार दिसना जालो हांव सिमोन पेद्रू कितें म्हणटा हांव मासली पागोंक वेता हांव सायबा पोलतोडी वेता खंय लग्नाक न्ही गलिलेयाच्या सरोवराक वेता हांव सायबा मासली पागता हांव सायबा दोणू हाडटा म्हणून अंको पळय हे कितें म्हणटा ते दोळा आमी तुजे सांगाता येता आमी येता जेजूक सांडून संवसारी मनशा फाटल्यान गेले वळो तुमी कितें आयकलें परत फाटीं वचून निमाणी वळवास आपल्या बापायक जेबेदेवाक ते सोड न्हू तक्षणच आपली जाळां तक्षणच आपली जाळां सोड न्हू ते ताच्या फाटल्यान गेले आपल्या बापायक सोड न्हू आपली दोन सोड न्हू ते बापायक सोडून ते ताच्या फाटल्यान गेले ताच्या फाटल्यान गेल्ले आतां कोण्या फाटल्यान येतात हांगा हे कितें म्हणटात उरले 6 जाण आमी तुजे सांगाता येता आमी तुजे सांगाता वेता कोणाक सांडून कोणा फाटल्यान येतात हांगा हे 6 जाण कोणाक सोडून कोणा फाटल्यान येतात आमी आमच्या जिवितांत कशें पळया वाट चुकता पळया भाव हांव आनी तूं आमी आमच्या जिवितांत कितले पटी अशें आमी वाट चुकल्या सोम्यान आमकां आपयलें ताज्या सेवे खातीर मोदें कोण गेकलो बेटलो कालीस एक ल्हानसो जोक हांवें वाचलो एकलो गेला दाक्तरा सरशी तो म्हणटा दाक्तराबा म्हाका ही पिडा आसा म्हजे लिव्हर की दुखता आनी दाक्तर म्हणटा तुका पिवोवची संवय आसा वय कोणें वत्ताय केल्यार मात्र आसा म्हणालो कोणें वत्ताय केल्यार मात्र आसा म्हणालो वय गी जायत म्हणालो ताचे सांगता आनी एकले आपूण हाडिल्लें ताणें तरी वो कोण ताका वत्ताय करूंक हांवें दवरला म्हणालो वो कोण ताका वत्ताय करूंक तशेंच जेजू फाटलाव करतना भावा भयणीनो आमकां वत्ताय करचे जायते आसात आनी आमी वाट चुकल्या आनी वाट चुकोवन कोणाचो सांगात आमकां चुकला जेजूचो कोणाचो सांगात चुकल्यार आमकां कांय बेजार ना भाव भयणीनो तुका आनी म्हाका आमकां जेजूचो सांगात चुकल्यार तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत बरबाद आनी जेजू सांगात मेळ्ळ्यार तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत शाबास देखील हांगा पळया न्ही 17 दिवचे हे 6 जाण कितले बेगीन विसरातात पळया कित्या खातीर जेजून तांकां विसरलें मार्काचो शुभ वर्तमान आनी हांव 3 वळ 14 कितें म्हणटा जेजून ह्या शिसांक कित्या खातीर विसरलें मार्क चॅप्टर 3 वर्स 14 आपणा सांगाता आसच्या खातीर आपणा सांगाता आसच्या खातीर आनी सुवार्ता परगट करच्या खातीर आनी आपणा सांगाता आसून सुवार्ता परगट करच्या खातीर ताणें 12 जाण विसले पळया न्ही देखून जेजू सांगता आसून शुभ वार्ता परगट करच्या खातीर तांकां विसरले पूण जेजू मायाक जालो गायब जालो आनी हे परतून गेले सरोवराक गलिल्याक आनी जेन्ना जेजू सांगात ते सोडून वेतात हांवें जायते पटी तुमकां 17 दिल्या तांची खुशी करूंक वेतात कोणीक सांगलें म्हणून ताका आयकून वेतात कितें जाता पूण ते राती तांकां कांयच मेळ्ळें ना न्ही ताच्या पयलीं आमी येता म्हण ते गेले अशे बायसन ते दोनी चडले पळया न्ही गे हांव सेमिनारींत आसतना भुरग्यांक मस्त पटी डान्स शिकयतालो आनी म्हजी थोडी डान्स हांव एकदम इस्कॉलांनी भुरग्यांक हांगा रेजर आयिल्ल्या वेळार जायतीं
ती डान्स पोदां आनी डान्सां बारी लोकांक तशें भुरग्यांक टिचरांक इस्कॉलांत बारी एक तांकां पसंदेची तेदोळ एक हांवें डान्साचें सॉंग शिकोवचें आहलें गेळया रे कुडी रय दोनिया दुडी रय गेळया रे कुडी रय दोनिया दुडी रय सागुवे मुंदे मुंदे दोनियू सागुवे मुंदे मुंदे दोनियू आतां म्हाका उडास येना तशें गेळया रे कुडी रय दोनिया दुडी रय म्हणून आतां म्हाका उडास येता त्यो दोळ हांव ह्यांच्या बरीत आसलो वडिल्या बरी न्ही बी आमी येता म्हणून दोनीर सोडटाले आमी आसलो सेमिनारीन ते आनी एक पोसी करतालो काड कुद्रे ओडी बंदिता ता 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 म्हणून हांकां काणी न्हू भुरग्यांक बरें तांकां धांवडयतालो हांव तांच्या फाटल्यान धांवतालो तुमकां आसूं येतात हकीकत म्हणटा आमी हिंदींत हकीकत म्हळ्यार तुज्या म्हणजे आमच्या जिणेंतली कोडू कोडू सता देखून हांव असो उडास काडचो तो समज तुमकां उडास उरोवन दी म्हणून भुरगीं पळय किक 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 तें बरें उडास उरता सक्कट दोनी सडटात दोनी सडटात कित्याक पूण ते राती तांकां कांयच मेळ्ळें जाळ घेवन सिमा पेद्रूक घेवन हे 7 जण 2 वचून येतात पूण ते राती तांकां कांयच मेळ्ळें ना आनी माश्टली धरताले केदाळा धरतात तुमी पळयलाय आमीच घरा हांव रेजेर आयल्यार हांव आनी म्हजो व्हडलो भाव या आमी थोडे फावटी 2-3 जाण सांगतात त्याला माश्टली धरूंक या कातरूंक रातीचे दिसाक न्ही दिसाक दिसाना ती जळकना राती कापशेंत माश्टली आनी राती तिगे लायट दवरल्यार आमी थोडे फावटी रेती दिताना म्हाका इल्लें पिशें सुटनातलें उद्द्यावार सुमार फुडें थंय न्हंयत गेल्या वेळ पेट्रोमॅक्स दोनीचेर दवर न्हू आमी येतले खंय पळय आमकां काणें दरयेत या खंय इरपीन दरयेत आनी खंय कटपाक उरल्यो दरयेत म्हणून वतलो पूण ह्या उजवाडाक 2 वच्चेता वच्चेता ती आत पळय लायटाक सीद येवन दोनी तिथं पडटली थोडी माश्टली आसा लायट पळयलो म्हणटा उरता विशिलां तिसल्या पडटा खंय बरो उडास आसा तूं पूण हांकां जेजूक सांडलेल्यांक जेजूचेर विश्वास होगडायिल्ल्यांक देवाचे उतार म्हणटा पूण ते राती तांकां कांयच मेळ्ळें कांयच मेळोंक ना एक कुरूसयत मेळोंक ना एक कुरूसयत मेळोंक ना भाव भयणीनो कांयच मेळोंक ना कित्याक मेळोंक ना आतां विचारा तुमीच विचारा दर्यान माश्टले नातले गी आनी तो माश्टले तसो वेळ न्ही गी हांकां माश्टले तसो अनुभव नातलो गी हे नवय गे माश्टली धरूंक नवितकांच्या हातान गरी दिल्ली गी सांगा ये जल्म आतां न्हू जेजून आपयता पर्यंत माश्टली धरतले पागी अनुभव जोडलेले मोगोर आनी कितले फावटी खंयसर माश्टली आसा म्हणून तांकां कळीत आसलें वय मू जाल्यार देवाचे उतार सांगता त्या राती तांकां कांयच मेळ्ळें ना त्या राती तांकां कांयच मेळ्ळें ना कित्याक ती रात मात न्ही तांच्या जिवितांत ती तित्त रात आयिल्ली ते रातीचे जाल्ले ते काळोखाचे जाल्ले उजवाड म्हळ्यार जेजूक घेवन ते वसोंक नातल्ले हांव तुमकां जायते फावटी आमकां काल एक दाखलो जावन सांगचें हांवें तुमकां त्या राती तांकां कांयच मेळोंक ना जेन्ना तूं आनी हांव आमी जेजूक सांडटा तेन्ना दीस जाता तुजी आनी म्हजी आमची रात खंयचे एक कांतार आसा गे पद रात जाली रे उठ मनशा भायर सर संवसारांतलो उठ मनशा भायर सर संवसारांतलो विलपीचें पद भोशा न्ही तशें आमच्या जिवितांत ही न्ही काळकी रात न्ही जेजूक सांडलेल्या वरवीं आमच्या जिवितांत आत्मीक राती जाल्ली आनी जेन्ना तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत असली आत्मीक रात येता उजवाड म्हळ्यार जेजूक सोडून आमी आमच्या कामांक देंवता काम करूंक आमी सुरू करता त्या राती तांकां कांयच मेळ्ळें ना त्या राती तांकां कांयच मेळ्ळें ना हांवें जायते फावटी उल्लेख केला पूण हांव उल्लेख करतलो कितें करचें जायत्यांक हांव पिसो रातीचीं कामां केल्यार कांयच मेळचें ना
देखून आज हांवें सांगला तुमकां रोमा घरा आपल्या पत्रां वचपा 13 वळी 11 रोमन्स चॅप्टर 13 वर्स 11 to 13. काळोखाच्या कामांक पाठ करा, उजवाडाची झुजाक वाचन आसा म्हणटा देवाचे उतर ऐका. रोमन्स चॅप्टर 13 वर्स 11 to 13. हे सर्व चिंतना तुझ्या आनी म्हज्या आमच्या जिवितांत सोलवणी कित्याक आयला एक घडी चिंतून पळय, तुकाच तूं विसान पळय. कित्याक ही सोलवणी, कित्याक एकसूरपण, कित्याक हे निराशपण, कित्याक खंयचीच कामां जायनात म्हजी, कित्याक हांव असहायक, कित्याक म्हणलें सवाल तुकाच तूं विचार. हे सर्व चिंतना कसले वेळ घडयेक आमी पावल्या म्हण तुमी या जाणा जाया. घडयेक, या हंताक, या स्थितीक, या परिस्थितीक, या असल्या जाग्याक तुवें पावलाय. कित्याक आमी न्हिदेंतली उठचो वेळ जालो. आत्मीक न्हिदेंत आमी आसा. आत्मीक न्हीद आमकां आमचो भावार्थ न्हिदला, आमचो भरोसो न्हिदला, आमचो विश्वास न्हिदेन गोरेता आनी आमी न्हिदेंतली स्वप्नां देखता. देखून न्हिदेंतलो उठचो वेळ म्हणटा देवाचे उतार. उठचो वेळ वो आमचे तारण आमी सतमानूंक सुरू तुका करतना तारान जाय तर, तुका सुटका जाय तर, तुका सोडवून जाय तर, हांवें आनी तुवें आमी तारण आमी सतमानूंक सुरू करतना आतां आमी तारान सोडीचे जाल्यार सुरवेर आमी सत मानतले. कितें सत मानतले? ही सतां हे मिस्तरी गुट आमकां कळीत जाल्ले की, कोणी कळीत केल्ले की. देखून तुजे म्हणजे आमच्या तारण आमी सत मानतना असलेल्या ताचे प्रास असलेले प्रास त्या जाळा आमी कितले आमकां कळीत आसले. आतां तुमकांच तुमी पळया जायत्या वर्सांक तुमी तुमकां फाटीं वरा आमी खंय आसल्या खंयच्या परिस्थितींत आसल्या. पूण आज तुका आनी म्हाका आमकां मेळ्ळा तें तारण गे सुटका गे सोडवण न्ही गे ना गे. जेजू सोडयता, जेजू सोडयता म्हाका आनी तुका, तुका आनी म्हाका जेजू सोडयता. जेजू सोडयता, जेजू सोडयता म्हाका आनी तुका, तुका आनी म्हाका सोडयता. जेजू बुजवंदार, जेजू काकुळदार, जेजू बुजवंदार, जेजू जेजू रोंदार, जेजू सोडवंदार, जेजू पदवेदार. तुझे आनी म्हजें तारण आमी आमचे तारण आमी सतमानूंक सुरू करतना मानतले आमी. कित्याक आमी सकट क्रिस्तांव कुटुंबान जल्मल्ल्या जावं पुरो तसो एक भावार्थ आमकां आसलो. क्रिस्तांव भावार्थ म्हणलो, कॉमन फेथ म्हणटा आमी. म्हळ्यार सगळ्यांकी एकच भावार्थ, भावार्थाचें विधान आमी शिकल्या. पण आतां तुजें आनी म्हजें आमचें तारण सत मानतल्या सतमानूंक सुरू करतना असलेल्या ताचे प्रास त्या परिस्थिती प्रास चड आतां लागीं आसा, चड लागीं आसा. तुका आनी म्हाका आमकां सुटका सोडवून तारण चड लागीं आसा. रात काबार जायत आयली आनी दीस उदेंवसो जालो. देखून जेजू म्हणलो उजवाड तुज्या जिवितांत आयला जाल्यार रात काबार जाता. कोण आयल्यार? उजवाड आयला, उजवाड आयला, संवसाराचो उजवाड आयला. जेजू आयला, जेजू आयला, सोडवंदा जेजू आयला. उजवाड आयला, उजवाड आयला, संवसाराचो उजवाड आयला. जेजू आयला, जेजू आयला, सोडवंदा जेजू आयला. हल्लेलुया, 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 हल्लेलुया. गीत गावया आमी हल्लेलुया. पळया न्ही तेचो संभ्रम. जेजू तुज्या जिवितांत आयला जाल्यार केन्नाय आतां आमी मागण्या करतना पयलीं हांगा मागण्या येतलीं थोडी थंय कर्नाड रावन हांगा मागण्या येतल्यांक आडोवन म्हणटात खंय तुमचें कालें तें हल्लेलुया, तुमचें कालें तें नाच, तुमी कालें डान्स करतात. हांगा कितें जेजू आयला तर तुका दीस. जेजू तुजे जिवितांत आयला जाल्यार तुका दीस. तुका सोडवण सुटका मेळ्ळा तर दाबासो वय मग पोरच्या शिकोवन येता सांगलें जेतना वेचीक पोतोज्यो फाटी आयलो बापाय सरशी रडणे हाडलेंगी, विळाप हाडलोगी, रुदान हाडलेंगी, मावन आसलेंगी, सोक्कड हात बांदून बसून आसलेंगी. वेगी वेगी वसा हाडा. कितें हाडा? बोटाक भांगाराची मोदी घाला, पांयाक नवे
मोचे घाला आणि नवो दोगलो घाला मात्र न्ही पुष्टी पाटको सोदा आम्ही सकड गत्मेक दाबाजो म्हळ्यार तो बांबयन हांगा हॉलांत पियो नाचतल्या बरी आमी नाचना नाचतांगी हांगा कोणाक येवन जेजो तूं म्हजो राय जेजो तूं म्हाका जाय तुज्या मोगांत हांव जियेता तुवें रचलाय म्हाका तुवें पोसलाय म्हाका देखून संतोषान हांव वाखाणटा जेजो तूं म्हजो राय जेजो तूं म्हाका जाय तुज्या मोगांत हांव जियेता तुवें रचलाय म्हाका तुवें पोसलाय म्हाका देखून संतोष जिवंत जेजूक साक्ष ही म्हजी कांतारां जिवंत जेजूक जेजू आमचे सवय आसा जियेता म्हणल्याक आनी आमी जेजूच्या एकवटांत आसा म्हणल्याक आनी कोण जेजू सांगाता घेवन असलो दबाजो संभ्रम आचारान करूंक शकनात ती जेजूच्या एकवटान नात बदलाक पेद्रू सांगात हे सोजन गेल्या पळय आमी येता म्हणून पेद्रू सांगात आशिल्ल्या बरी आनी पेद्रू सांगाता मेळोन दीस रातभर वावुरतात आनी त्या राती तांकां कांयच मेळ्ळें ना कित्याक मेळोन आतां फाटी रोमा घरांक ते रावयल्या बरी आमी दिसाक रात काबार जायता आनी दीस उदेंसो जालो देखून आमी काळोखाच्या कामाक फाट करया हांवें कित्याक सांगचें म्हळ्यार बाबीन काळोखाच्या कामाक पाट करा नाजाल्यार सगळी रातभर बरें जालें फाल्यां तावन कितें कर्फ्यू आसा खंय राती 10 तावन सकाळीं मुसार 6 तावन सुरू केल्लो जाल्यार बरो आहलो सांजे 6 तावन सकाळीं 6 मुसार वेळार घरा येते न्ही गे आवय बापायक वेळार घरा येवंक तशें भुरग्यांक सांगाता घेवन वेळार सांगाता मेळोन मागणें करूंक सांगाता जेवंक न्ही गे पयलींच्या काळार नातलें गे आमगेर काळोख जातानाच सगळ्यांचें नांवून जातालें आनी सगळ्यांचें नांवन जातास लांब तेरशे जातालो आमोरी जाताली मागीर सांगाता जेवानी जातालें आतां जाता आतां कितें जाता सगळीं रातभर तांच्या वेळार येतात थोडी एका वरार राती न्हिदतात आनी पांत्यार न्ही दनपारां 12 वरार उठतात देवचें तर कितलें सत पळया भाव भयणीनो काळोखाच्या कामांक फाट करा आनी उजवाडाची झुजां कवाच्यान आसा उजवाडाची झुजां कवाच ते झुजां कवाच म्हळ्यार कितें गुत्ता तुमकां एफएस घरां पयलें 15:14 तावन 17 पर्यंत झुजां कवाच म्हळ्यार उजवाडाची झुजां कवाच्या म्हळ्यार कितें उजवाडाक जळजळची या कितें परस जळची हांकां नवी तुजी नेसान न्ही उजवाडाची झुजां कवाच म्हळ्यार कितें ऐका एफएस घरां पयलें 15:14 तावन 17 पाठी सरण आसतना तुमी दृढ रावची गरज सत जावन तुमचो कमर सत उजवाडाक साक्ष म्हळ्यार सताक साक्ष आनी नीत जावन तुमचे हृदय कवच राती नीत पाळटात गी राती रीत नीत आनी पुराय जात सगळी बदलता समाज चिंतन पळया राती नीती बदलता रीत रिवाजी बदलतात जात काती बदलता दिसाक परतून आमी परतून मुखार दवरता ही म्हजी जात ही म्हजी कात ही म्हजी कितें देखून कितें वाचलें सत जावन तुमचो सत जावन ती तुमचे कमर बांद आनी नीत जावन तुमचे हृदय नीत जावन ती तुमच्या हृदय कवच समाधानाची सुवार्ता समाधान हाडतात आसली सुवार्ता परगट करूंक तुमकां आसा ती उर्बस तुमच्या पांयांचेर समाधान हाडटा ती सुवार्ता सगळ्यांक सांगाता हाडटा ती सुवार्ता सगळ्यांक जेजूच्या नांवान एकवट येता ती सुवार्ता देवाच्या उतर आमकां एकवट येता की दुस्पट येता सांगा देवाचे उतर करेंस आमी स्विकार केल्ल्या वेळार आमकां एकवट येता की दुस्पट येता मागीर फाटी येते सर मातेवाचो शुभ वर्तमान नावासवर 5 आनी ओल्ड न्हू कितें म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 9 मॅथ्यू 5:9 समाधान हाडूंक वावरतात ती कितली भागी तांकां देवाची भुरगीं म्हणटाले आनी आतां कितें वाचलें समाधान हाडटा ती सुवार्ता म्हळ्यार कितें जावन आसा तुज्या कुटुंबात समाधान हाडटा कोण समाधानाची सुवार्ता परगट करूंक देवाचें उतर तुज्या आमच्या कुटुंबांत समाधान येचें जाल्यार देवाचें उतर आमकां लाभ आसा त्या मात कुटुंबात समाधान येता आनी देवाचें उतर कोण जावन आसा आनी वडल बाव स्टॅन्डीन बरें सांगलां जेजू कोण शांती सो कुमार तुंस सौम्या
मोगाचे भांडार तुमचं धन्या शांती सो कुंवर तुमचं सौम्य मोगाचे भांडार तुमचं धन्या पळ्या नेंगी आज त्या कुटुंबांनी समाधान ना शांती ना मोग ना मैपास ना एकवट ना दया माया सुटका सोडवण ना या सोड दोड ना काय सर खालतेपण साधेपण बळेपण मनशापण ना कित्याक तांकां आनीक समाधानाची सुवार्ता लाभोंक ना देखून आज तुमची कुटुंबां समाधानाची बिडारां जायची जाल्यार एकच वाट बाब ज्या कुटुंबांत जेजू उजवाड जावन येता ते कोटा मुजवाडांत आसून समाधान जोडटा येसू इरुवा मनेಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ येसू इरुवा मनದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ येसू इरुवा ಮನೆ ಆನಂದ ಆನಂದ येसू इरुवा मनದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ हालेलुया स्तुति महिमे हालेलुया स्तुति महिमे हालेलुया स्तुति महिमे हालेलुया स्तुति ओ येसू इरुव मನೆಯಲ್ಲಿ आनंद आनंद येसू इरुव शांती सम निंगे परचा सोनवार तुम्ही पळोवंक नांगी या दोगां आंजांक सांगाता घेवन लिवियाक आनी लेरोयक कसो भाव लुईस आनी आमचे बहीण स्मिता सगळें कुटाम हांगासर जेजूक समर्पीत जाल्यांत परच्या दिसांनी साबार काळा तोन आज दोगां भुरग्यां सांगाता ती आवय बापाय एकवटांत सोम्याच्या मोगांत उजवाडांत मात न्ही समाधानान ती आसा आनी तांचें समाधान ती घेवन आमकां कांय हांगा क्रिस्ताची म्हणल्यार आमकां समाधान जोडले लेगी ना कित्याक समजना भाव म्हण आमी चिंता समाधान खंय हें अंगडी मेळटा खंयच्याय अंगडीन मेळचें ना समाधानाची सुवार्ता परगट करूंक तुमकां आसा ती उर्बास जावं दी तुमच्या पांयाचे मोचे कशें ओडल त्या बहिणी रिटान तिच्या शेजारनीक बहिणीक मोनिकाक आपोवन हाडलो तिजी कंत बेजाराय पयस करचो एकलो आसा तिका समाधान शांती जोडून दिवचो एकलो आसा खंयसर आमी तें जोडी येता म्हणल्यार दाखोवन पळया न्ही गे भाव भयणी नातानायलाक कोणे पिलिपा सरशी पिलिपान कोणा सरशी आंद्रे सरशी आंद्रेन कोणा सरशी पळया न्ही गे नातानायलाक पिलिपान आंद्रे सरशी हाडलो आंद्रे कडेन समाधान आशिल्लें आंद्रे कडेन शांती आशिल्ली पूण ती शांती जोडून दिवच्या खातीर आंद्रेन आनी पिलिपान सांगाता म्हणून नातानायलाक कोणा सरशी हाडलो आनी तो नातानायला आज पेद्रू फाटल्यान गेला उडो लायक कोण्या तुमी पयलो जोवळो म्हणटा तो तोमास आनी एकलो नातानायल भोवशे पेद्रू नातानायल्लो तो नातानायल आज पेद्रू फाटल्यान गेला समाधानाची सुवार्ता परगट करूंक तुमकां आसा ती उर्बा जायची हांव सुवार्ता परगट करता ही उर्बा कित्याक म्हाका मेळिल्लें समाधान तुमकांय आमकां मेळिल्लें समाधान तुमकांय देखून कोणाचेर रिती रिवाज वत्ताड घाल नाकात भाव भयणीनो तें समाधान हाडिना जेजू तें म्हाका समाधान मेळ्ळां जेजू एकवटांत आसा म्हाका समाधान मेळ्ळां आज ओडल त्या बहिणीन मागतना उक्त्यान मागलां तिणें तिका सांगा येवंक कुटुंबाचेंत पूत सुनू अडकळ लागतली गेल्यार कोरोना आनी घालें तुका हें जायत म्हणून पण आज तिका इतले वर्सां हांगा सगळें वर्सभर इतले म्हयने आयल्या तिका धरुना कोणा सांगलें तांकां धरना आतां तांकां पॉझिटीव जाला पळया तुमकां कित्याक हो दाखलो दिवचो गे म्हळ्यार तुजो आनी म्हजो आमचो भावार्थ घट जावच्या खातीर जेजूची आयिल्ल्यांक जेजू सांडिना जेजू सोडिना हो संवसार तुका सांडी तोरी हांव सांडचो ना तुका हर मनीस तुका खरीत आनात तरी आनात न्हय माग हो संवसार तुका सांडीत तरी हांव सांडचो ना तुका हर मनीस तुका खरीत आनात तरी आनात न्हय पळय जिवो दाखलो बाबा
तिका उठबस करतली वसा नाका सगळ्यान कोरोना भायर गेल्ल्यांक फाटी येताना तांकां येयला हांकां येयला थंय कोण येतात वय मू जेसूच्या येयल्यांक कोणाक की सांगलां जेजूक बी येनातलें कोरोना आनी कोणाक बी येत सर्गा संवसारच्या दुनियाक जेजूक बी येना तर आनी कोणाक तें बी येत तेका हालीं जेजूक मात्र बी येता आनी तुज्या इंजेक्शनाक कितें तुज्या इंजेक्शनाक की तुज्या मुखा कावाच्या कितें बी येना देखून म्हणटात न्ही तें कोणाक धरता कोणाक धरिना म्हूण तुमकां बरें कळटा न्ही जेजूच्या एकवटांत आसल्यांक तें कांयच करूंक शकना देखून समाधानाची सुवार्ता उर्बे वापरचे तुमी मोचे जाया सदांच भावार्थाची डाल घेया भावार्थाची डाल जें कितें आमी सांगता भावार्थान सांगा काल एक म्हाका कळीत आसा हांवें आयकलें पादजेन सांगचें आयकलें म्हाका इल्लें समजलें देखून हांव सांगता म्हळ्यार जायना देवाचें उतार जावन आसा भावार्थ तूं देवाचें उतार कोणाक दिताय म्हळ्यार ताजो अर्थ तुका त्या देवाच्या उतराचेर भावार्थ आसा जाय नाजाल्यार मुस्तुसाडीकन सांगीत अशें बरयलां तशें बरयलां आनी बरयलां ताणें बरयलां त्या दाळा बरयलें आतां बरयलें त्या दाळा बरयलें पुराय तें भावार्थाचें उतार न्ही भावार्थ म्हळ्यार असो खंय जेजू आसा थंय शांती आसा खंय जेजूक तूं वळखालाय जेजूक तूं सत मानताय न्हय आमी वाचता न्ही रोमाकारां बरयल्या पत्रांत अवस्वर्धा आनी वळ 11 आनी 13 Romans chapter 10 verse 11 and 13 कितें म्हणटा देवाचें उतार पवित्र पुस्तक पवित्र पुस्तक सांगता देवाचें उतार सांगता कितें त्या प्रमाणे सर्वेस्पराचें नांव उलो मारतलो हर एकलो तारण जोडतलो प्लॅनिंग आनी 13वी वळ 11वी वळ पवित्र पुस्तक म्हणटा ताका सत म्हणटलो कोणूच लजेक पडचो ना कोणूच लजेक पडचो ना पळय भावार्थ म्हण असो देवाचें उतार हांव खाण दिता कित्याक म्हळ्यार ताका सत मानतलो जेजूक सत मानतलो कोणूच लजेक पडचो ना ताका उलो मारतलो तारान जोडटलो देखून आज तुमकां भावार्थाची सतां उगडापी करची भावार्थाची गोट तुमकां उगडापी करची समाधान दिता जेजू म्हणून तुमकां दाखोवन दिवचें मात्र न्ही आनी कितें करीचें भावार्थाची डाल घेया तवळ तुमचे तवळ नश्ट्या दुस्मानाचे उज्याबले पाळवंक तुमी तुका भावार्थ आसा जाल्यार भाव भयणीनो कोणी कांय करूं शकना नश्ट्यांचे उज्याबले पाळवंक तुमी सकतल्यात कितलेय नश्टे आसूं न्ही कितले तुका भावार्थाक तुज्या भावार्थाक कुराड मारूंक पळोवन तले जायते आसूं न्ही पूण तुजो भावार्थ एका डाल भाशेन डाल म्हळ्यार कोत्ता तुमकां आतां शिल्ड म्हणटा आमी तुजो भावार्थ तुज्या हातान घट्ट आसा जाल्यार कितलेय नश्ट्यांचे उज्या बाले असल्यार तूं पालवंक शकतलो ते उज्याचे बाले असले तूं पालवंक शकतलो लेकिन भावार्थांत रावा आनी भावार्थ कोणाचेर न्ही जेरीचेर भावार्थ जेजूचेर भावार्थ घट कर धोबाव पयस कर वायटा वेगनांतले सदांच तो नीव भावार्थ गुंड कर धोबाव पयस कर वायटा वेगनांतले भावार्थ बिलीव यू लिव डाऊट यू आर आउट जेजू तें तुका भावार्थ ना तूं केन्नाय आउट जेजू तें तुका भावार्थ आसा केन्नाय यू लिव इन देखून 26 वर्सां हांव जेजूचेर भावार्थ दोन जिवन देखून आय बिलीव देरफॉर आय लिव खंय इल्लो दुबाव उदेलो जाल्यार हांव केदाळ आउट जातो आसलो आनी माने भावार्थाची डाल घेया आनी बाचावेचे देणे तुमचे शिरस्त्राण म्हण घेया देखून आमी सोकडांकी बाचाव करूंक येता म्हळ्यार जायना आमकां आमी होगडावन हेरांक बाचाव करूंक जाताय तूं जी बाचावी पयलें तुज्या आत्म्याची बाचावी पयलें बाचावेचें शिरस्त्राण म्हज्या आत्म्याच्या बाचावेचें शिरस्त्राण जावन दी कितें बाचावेचे देणे तुमचे शिरस्त्राण म्हण घेया देखून आत्म्याची बाचावी कालच हांवें एक ल्हानशें एक मॅसेज वाचली मेल्लें मोडें उपेता खंय जीव आसलो बुडटा तरी जडाय कुडीक गी आत्म्याक चिंतून पळया न्ही गी मेल्लें मोडें
उदकांत जीव आसलो मनीस उदकांत तरी जड आहे कुडीक गी आत्म्याक. पळया पळया चिंतून पळया आमी कूड बचाव करून पळयता म्हणून कूड उदकांत पेपार काले म्हण उपेल्यावर उपेता पूण तुजो आत्मो घट जायचे. आत्म्या म्हज्या तो अधेर जायनाका कांय भिये नाका. आत्म्या म्हज्या तो अधेर जायनाका कांय भी. तुजो म्हजो आमचो आत्मो कितलो घट आसा स्थिर आसा भावार्थांत रोमोन आसा म्हणलें आमकां विचारीस. आनी वो भावार्थ हांवें सांगलें परत कोणाचेर न्ही जेजूचेर. आनी ह्या सर्वांत आमकां जैत जोड दिता कोण पवित्र आत्मो दिता ती तालवार म्हणजे देवाचे उतर. हे सगळें आमकां जोड दिता. तुजो म्हजो आमचो भावार्थ जेजून घट करता कोण पवित्र आत्मो दिता ती तालवार म्हणजे देवाचे. देखून आज तुमकां हांगासर हर एका शुक्रार सकाळचा सांजनुसार गुंडायन कित्याक आमी देवाचे उतार ह्या परीत आमी परत परत दिवन आसा. हें सगळें तुमी जोडून घे जाय. देवाचे काल एक आज इल्ले जोक आयकले आज इल्ले गणित आयकले आज इल्ले दाखले आयकले न्ही. आज देवाचे उतार आयकून म्हजो भावार्थ म्हज्या जेजू थंय आनी की घट जालो. म्हज्या भावार्थाची पाळ आनी की जेजू थंय रोंबली. हांवें सांगलां कोलोसेकारां पयल्या पत्रां वचो 2:6 तुजी म्हजी आमची भावार्थाची पाळा रोंबा जाय गुणगुंड वसाय. क्रिस्त जेजूक तुम्ही सोमी म्हणून हा स्वीकार. जेजू म्हजो सोमी कोणी न्ही. कितल्या जाणांक जेजू सोमी जाल्लो आज आनी कोणी स्वामी जाल्यात. भारी बेजाराची गजाल. तांकां जेजू सोमी जाल्लो पूण आज संवसारी मनशा फाटल्यान वचून पितृ फाटल्यान हे गेल्ल्या भाशेन तांकां जेजू सोमी आसलो आज कोण संवसारी मनीस तांचो सामी जाला. थोड्यांनी बरें करून पडलां पयलें तो स्वामी फाटल्यान आसलो मागीर तो सोमी सजलो आतां तो आसामी जाला. आसामी जाला तुवें आनी हांवें जावचें न्ही भावा भयणीनो. कितें वाचलें क्रिस्त जेजूक तुम्ही सोमी म्हणून स्वीकार केला आसता देखून ताचे सवे जिवंक फुडें सरा. ताचे सवे जिवंक हे 7 जाण गेले सोम्याक सांडून हे 6 जाण गेले पेद्रू सांगाता घेवन ताचे सवे जिवंक तुमी फुडें सरा. तुमकां शिकयला त्या प्रमाणे तुमची जिणेची पाळां ताचेर रोमून दवरा. देखून तुज्या म्हणजे आमच्या जिणेची हर एकल्याच्या जिणेची पाळां तुज्या आनी म्हणजे आमची जिवितांत तूं रोंबा जाय ताजे थंय रोंबा जाय. त्या मात्र आमी फोल्ड दिता म्हजे वेने तुमी कांयच करूं. जो समाजाला वचो 15:5 जॉन चॅप्टर 15:5 हांव दाखवाल तुमी फांटे मुजे वेने तुमी कांयच करूं सकनात म्हळ्यार तूं आयका. वय हांव दाखवाल तुमी फांटे जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता तो यथेश्ट फळ दिता. कित्याक म्हजे विने तुमी कांयच करूंक सकनात. म्हळ्यार हे 7 जाण गेल्ले जेजू विने गेल्ले आनी म्हजे विने तुमी कांयच करूंक देखून आतां फाटी ये जेजू विने गेल्ले देखून जेजूक सोडून गेल्ले देखून जेजू सांडून गेल्ले देखून जेजूक विसरून गेल्ले देखून त्या राती तांकां कांयच मेळ्ळें ना. काल एका भावान साबारपोटी ताणें म्हाका फोन केला ओरिसांतून. म्हजी कशी वळख हांव नेना ताका. फादर हांव मस्त शिकला आनी कितें तयार करून आसा. काल ताणें म्हणलें परीक्षे में मैं हार गया. बहुत पढ़ा था लेकिन फेल हो गया. त्या दाळ्यान सांगलें प्रभू की इच्छा हो. देवाची खुशी जावं म्हळें हांवें. मागीर जे येशूची 10 कांतारां ताका फॉरवर्ड केली. हांवें सांगलें ताका अभी यीशु पे भरोसा रखो यीशु के नाम पे प्रार्थना करो और ये गाना सुनो अगले बार देखो. आतां येदोळ शिकलोय मस्त शिकोवणी हे दुसरे पटी तिसरे पटी तुवें एटॅम्प्ट केलें गेलोय न्ही गी आनी हे पटी जेजू सांगाता घेवन तूं मुखार सर. हांवें सांगलां भिये नाका
म्हज्या बाळा आसाय तो म्हज्या मुखातून सरळ धरून म्हजो हात दिता तुका हांव म्हजो मुखार तूं सरळ धरून म्हजो हात दिता तुका हांव भिये नाका म्हज्या बाळा आसाय तो म्हज जेजूक धरून तूं चलता जाल्यार भियोवची गरज ना पण जेजूक सोडून तूं चलता जाल्यार अशीच जातली तुजी आनी म्हजी आमची परिस्थिती त्या राती तांकां कितेंच मेळ्ळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना काय मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना काय मेळोंक ना मेळोंक ना मेळोंक ना कित्याक जेजू तांचे सवे नातल्लो जेजूक तांणी सांडल्लो जेजूक ते विसराल्ले देखून मुखार कितें जाता दीस उजवाडोन येतना जेजू तडीर उबो आसलो सगळी रात आतां समजता तुमकां सगळी रात हे घालतात जाळां घालतात वडटात काडटात पूण कांय येस मेळोंक ना पण त्या दीस उजवाडटना म्हणटा देवाचे उतार तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितान जेन्ना जेजू येता दीस बदल्ला म्हाका दीस बदल्ला जेजूक म्हज्या गांदेवचो दीस बदल्ला म्हाका दीस बदल्ला जेजूक म्हज्या गांदेवचो दीस बदल्ला येया येया धांवून येया सगळीं येया मेळोंक येया हांसून येया नाचून येया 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 रे येया रे येया धांवून येया सगळीं येया मेळोंक येया हांसून येया नाचून येया पूण दीस उदेताना अर्थ समजून घेया जेन्ना जेजू तुज्या जिवितांत उजवाड जावन येता दीस उजवाडटना दीस उजवाडोन येतना जेजू तडीर उबो आसलो तडीर आसा शिसांक मात्र तो जेजू म्हूण कळ्ळें ना आमी पयस दर्यांत आसा जेजू तडीर आसा कितले पयस आसा पळया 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 आमी खंय आसा शीस खंय आसात शीस खंय आसात सारोवरांत उदकांत मोदें आसात आनी जेजू खंय आसा तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत आमी खंय आसा आनी जेजू खंय आसा तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत जेजू तडीर रावलो दिसता जाल्यार तूं आनी उदकांत रावताय की या जेजूक ये ये म्हूण जेजूक आपयताय की या पेद्रू बरी जेजू आसा म्हणून पळोवन हेरां शिसांक सोडन दोन सोडन जाळ सोडन या 6 जाणांक वसारे तुमी काठान पडा रे म्हणून सोडन मात्र न्ही जेजूक पळयलेंत संवसारी वस्तूर न्हेसुल्लो पेद्रू परत जेजूक भेटोंक येतना वयलें वस्तूर न्हेसून कशें उदकांत उडी मारता पळय आयका शिसा मात इश्टानो कांय तरी मासली पडल्या जेजू तेडीर उबो आसलो शिसांक मात्र तो जेजू म्हूण कळ्ळें ना कोणी इंगी परकी येवन हे मासली धरतना काय मासली व्हरूंक आयला आमचेंतल्यानी तुमी थोडे फुडें येतात न्ही न्हंयच्या थोड्यो दोनी पावच्या पयल्यान तुमी वचून थंय खाली बॅगां आनी रावतात तिकंडा इंचन तिकंड मीन म्हण उंडा न्ही पूण तांकां तो जेजू म्हूण कळीत नातल्लें इश्टानो कांय तरी मासली पडल्या गी म्हूण तांचे लागीं तो विचारी लागलो हांगाचे जाल्यार मोगर तूं गाळी हाडटा आहले एडी रात्री जाला तिका तेजी मीन तिका म्हण नाची घेता न्ही थंय सरतना पूण आनी जाप दिली सगळी रात आमी वावरल्या कांयच ना म्हणून तांणी जाप दिली पूण आतां जेजू म्हणटा तुमची म्हजे कडेन तुमी गेल्ल्यात न्ही म्हाका सांडून तुमी गेल्ल्यात न्ही म्हाका तुमी सांगाता घेवन वचनासतना गेल्ल्यात न्ही जाल्यार आतां जेजू तांची बिरमोत पावता आनी म्हणटा तुमचे जाळ दोनीचे उजवे बगले उडोवन पडले आनी जर तर जेजूक वळखा नासतना जेजूक म्हणून तांणी वळख धरूंक ना पूण ताजे उतार आयकल्ल्या उपरांत जर तर आमी सगळी रात वावरल्यान तूं घाल हें घाल तें घाल म्हणटाय म्हूण तेंय तांणी आयका नातलें जाल्यार हें अजाप घडटें ना भाव भयणीन
देखून तुझ्या जिवितांत जायते पटी जेजूक तुवें देख दवरलाय, जेजूचें आयकनासतना तुजें कामां केलाय, पूण एक घडी ती येता आतां जेजून सांगलें उतर तुज्याय जिवितांत तुका आयको मेळटाना. जर तर ह्या शिजाम रितीन देवाचे उतर तूं स्विकार करताय, कसलें अजाप विचित्र हांगासर अद्भुत राखण आसा पळया. देखून तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत जायते पटी आमी कितें केल्या आनी देवाच्या उतराची बेपारवा केल्या. देवाचे उतर स्वीकार करूं ना, देखून आमी त्याच परिस्थितींत त्याच स्थितीगतींत आमी उरल्या. आनी जर तर हांगा शिसांनी अळे तुमचें जाळ दोनीच्या उजव्या कुशीन उडया म्हण तसं ते कितें करतात, तांणी जाळ उडयले, स्वीकार केले. उतार तांणी स्वीकार केले. आणि तुझ्या चोलवण्याच्या जिवितांत, एकसुरपणाच्या जिवितांत, निरासपणाच्या जिवितांत तुझ्या बेंबिरांतकान येवन तूं जेजू आयल्या वेळा जेन्ना तुका उतार मेळटा ते उतार तूं स्वीकार करताय तर असल्यांचें अजाप तुज्या जिवितांत तुका राखोन आसा. कितें जालें, तांणी जाळ उडयले, तवळ मासली इतली पडली की इतली मासली सगळी रात तांकां एक खोरूसच मेळोंक ना. आतां जेजू एका उतराचें तांणी जाळ उडयलें, इतली मासली मेळ्ळी की तांच्यान जाळ ओडोंक जालें ना. पळ्यांनी पेरगोत जब भगवान देता है, जब भगवान देता है, जेन्ना जेजू दिता तुका बिकेचें दिना. जेजू दिता तुका काल एक काले पुरंगेल्लें आनी कालें मेळ्ळें आनी कालें पोरनें आनी कालें ना खंयच्याय उपयोगा पडनातलें दिना. जब भगवान देता है छप्पर पाडखे देता है. देवाचे उतार सांगता इतली मासली जाळान पडली की तांच्यान जाळ ओडोंक जालें ना. पोळ्या गे पोळ्या. देखून देवाचो तुजो देवाचो आशिर्वाद तुजेर आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर पडटा न्ही, इतलें आमकां देव दिता गे. ते आमकां चोडे पटी दवरूंक जागो आसचो ना, दवरूंक जागो आसचो ना. देखून आमकां दिवंकूच आसतलें. म्हळ्यार तितलें बरोवन ओमतो जमापान हांव आयलां जिवीत दिवंक. कितलें उतार सत पळया जोस म्हणजे लाव सोदा आनी वळदा. जेजूक तूं गट्ट धरताय तर हांव आयलां तुमकां जिवीत दिवंक. ऐका जॉन 10:10 हांव आयलां तुमकां जिवीत दिवंक. हांव आयलां तुमकां तांकां जिवीत मेळो म्हण बरोवन ओमतुच्या मापान ते मेळो म्हण. बिकेचें मेळोन दी म्हणून न्ही गे, इल्लें बिकेचें मेळोन दी म्हणून गे. बरोवन ओमतोच्या मापान समाधान तुमकां, शांती तुमकां, संतोष तुमकां, उल्हास तुमकां, उर्बा तुमकां, उमेद तुमकां, भलायकी तुमकां, मातणी कुडीची मतीची काळजाच्या आत्म्याची भलायकी तुमकां साबार रितीन साबार बरोवन ओमतोच्या मापा म्हळ्यार काली एक न्ही, थोडी येतात काली एका गरजे खातीर. ती गरज जाली वयज मेलो. थोडी येतात गरजे खातीर, थोडे येतात मर्जे खातीर आनी थोडी येतात अर्जे खातीर. अर्जी घाल्या थोड्या तर मर्जे खातीर हांव आयला म्हूण दाखयचे, हांव हें आसा खंय अप्रूप खंयचो गी आसा न्ही खंयचो गी ब्लू मून म्हणटात पळय, वन्स इन ए ब्लू मून म्हणटात इंग्लिशान. न्ही भाव भयणीनो, गरजे खातीर जेजू अशें येनाका, मर्जे खातीर येनाका, अर्जी घालून येनाका. सदांच ताजे सवय आसूंक, ताजे सवय रावंक, ताका चुजो करूंक आनी तूं हें ताजो जावंक. आनी त्या दाळा मात्र इतली मासली तांणी धरली की जाळ ओडूंक जाय तांचे वरवीं जालें ना. 6 जाण आसले, 7 जाण. आनी तितल्या जेजूच्या मोगाच्या शिसान पेद्रो लागीं म्हळें, सोमीस तो. त्या दाळाक जुवांक कळ्ळें अशें अजाप सगळी रात आमकां एक कोरूस मेळोंक ना. आतां हाज्या एका उतराचेर आमी जाळ घालें, अशी मासली आमकां मेळाचें जाल्यार वो कोणी न्ही, वो कोणी न्ही, वो कोणी न्ही. सोमीस तो ओडूंक जायना तसलें जाळ. आनी मागीर कितल्यो मासल्यो, व्हडल्यो मासल्यो. वास तो सोमी म्हूण सिमांव पेद्रोन आयकताच मासली पाकतना काण दवरलेले वयले वस्तूर पेंगटाक रेवडून ताणें सरोवराक उडी मारली. जेजू सिमांव पेद्रो सरशी आयलो की तडीर उबो रावल्या जेजू सरशी सिमांव पेद्रो गेलो. इल्ले तरी आमी वावंट करिना, इल्लो तरी आमी वावर करिना, इल्ले तरी आमी कश्ट काडिना. जेजून म्हज्या घरा येवचे, हांवें बसल्या कडेन येवन दिचे, कांय जायना. हांगा पेद्रू पळया जेजू ते आसा तडीर उबो आसा म्हणटस सिमांव पेद्रो कितें करता, मासली पाकतना काण दवरलेले वस्तूर
पेंगडा ग्रेवडून ताने सरोवरात उडी मासली मारली. पकताना कसे पकतात म्हणून, आणि मासली पगून तडी घेताना कसे नसतात म्हणून. तुम्ही पेद्रू जाऊन शिका जेजूक मेळोंक येताना कशें तुम्ही मेळोंक येचे म्हणून. पेद्रू जाऊन शिका जेजूक मेळोंक येताना तुम्ही कशें मेळोंक येचे म्हणून. आणि जेजूक वळख काडल्या उपरांत जेजूक मेळटाना भेटताना कशें आमी नेसाजे म्हणून. कित्याक म्हळ्यार आमकां एक एक देवाचे उतर हर एक सत उगडापें करता भाव भयण. तो वयलें वस्त्र न्हेसता आनी सरोवराक उडी मारली. उडी मारलीच ताणे. दोन नाका जाळ नाका हे सोजन म्हाका सांगात ये नाकात. उडी मारली आनी पूण हेरशीस मासल्यानी भरलेले जाळ ओडीत तांकां मासली मेळ्ळी म्हणली तूं संतोष. हांकां कोणें दिल्ली म्हणलें तांकां तांच्या मतीन ना. तशें आमकां घडटा साहित्य पटी दिलां सरस प्रदेवान एक गळी ताका उबें रावन ताका अर्घ दिवंक आमकां नाका. मागीर आमी मेळिल्लें दोन रावता. भुरग्याचें देण्यान दिलां त्या भुरग्याक पळयता म्हजें भुरगें कोणें दिलां ताका विसराता. काम कोणें दिलां ताका विसराता. ही केस आसली कोणें कान उडयल्या ताका आमी विसराता. ह्या म्हज्या दुस्मानाक कोणें दुस्पटायलां ताका आमी विसराता. हे सजन तेंत एकलो तरी आसलो जेजूक वळखून दोन जाळ मासले सोण वेता आनी तडीक येता जेजू सरशी. पूण हे सजन मासल्यानी भरलेले जाळ ओडीत दोनीचेर पाटी आयले. पाटी आयले मेळिल्ले घेवन पाटी आयले. आनी एपटी उडोवन पळया म्हणून आनी एपटी जाळ उडोवंक ना. आमी जाल्यार आनी एपटी उडयता आसले. उजव्या कुशीन आनीकी सोडुल्ली जायती आसा. आनी एक पटी उडय आमकां आनीकी मासली मेळटना दोन बूम बूम हांगा फूल जाता. मासली सोड सोड मेळटना आमकां पेरगोय वाडटा म्हणून. आनी एक पटी तांणी संवसाराक पळोवंक ना भाव भयणी. सबार पटी आमकां अशें पटवण पडटा म्हणल्यार हांवें दाखलो दिवचो. खंयच्या एका बिझनसान देवान आशिर्वाद घालो म्हणटना देवाक विसरल्या जेजूक विसरल्या त्या बिझनसाक धर ना आनी एक बिझनस. म्हळ्यार आमकां पयशांची आशा. अति आशे तुमकां बरें गोत आसा. बदलाक देव म्हाका दिता. किर्तन 120:7 वळ 3. आपल्या भुरग्यांक दुसरी वळ निदिल्या कडेन न्ही दिता. किर्तन 120:7 दुसरी वळ. सकाळी पुढे तुम्ही उठशात. सकाळी पुढे तुम्ही उठशात. वेळ करून तुम्ही न्हिदोंक बसशात. घाम पिळून तुम्ही ओटी करून काम करशात. तरी सगळे व्यर्थ. कित्याक आपल्या इश्टांक सर्वेस्पर न्हिदेंत तें दिता. पळया न्ही ह्या भावा नाही गेला तो शिका. 5 दीस हप्त्यांत ताजो वावर ताजो बिझनस करना आसा. पूण शुक्रार सोनवार हे दळमुसा तो कळोंक ना. ते 2 दीसच देव सांबाळटा. तसो लायक आमकां भरोसा आसायचे. ह्या शिसांतान आमी शिकया. ते धरतात आनी घेवन येतात. तडीक ते येतात व्हड नाडटात. तडी तावन ते चड पयस नातले. चडने 200 हाती बर्न जायत. तडीर देंवतस थंय तांणी इंगल्याचो उजो आनी त्या उजार मासली देखली. पळय आनी आनी धरिल्ली मासली जेजून बाजूंक ना खंय तो नाशिल्ली. समाज चिंतन पळया. पेद्रू जेजू शेतान थोडी मासली हाडून येयलो गे पेद्रूक. ते इल्लें चिंतन पळया भाव भयणीनो. आनी कांय तडीर मासली उंडो दवरून गेल्ले गे. पूण ते सारोवारांत आसात सगळी रात ते वावर करना आसात. भुकेल्यात थकल्यात न्हीद कळोन आसात. पूण जेजूक जेन्ना वळखता जेजू तुज्या ह्या गरजांत ती पावता. जेनियेच्या पयनार सोमिया म्हजो कर्रो मोगत. जेनियेंतल्या हर एका गरजान म्हजो बरो इश्ट तो. जेनियेच्या पयनार सोमिया म्हजो कर्रो मोगत. जेनियेंतल्या हर एका गरजान. पळया भुकेल्ल्यांची गरज पळया जेजू कशें हांगा तिरसिता. तडीक लागीं लागीं येताना ते पळयतात. कितें पळयतात तडीर इंगल्याचो उजो पळयतात. आनी त्या उजार मासली बाजूली पळयतात. आनी थंय उंडोय आसलो. उंडोय हाडून दवरलो पळयतात. जेजूक हाडूंक सांगिल्लो गे तांणी. शिसांनी आमी सगळी रातभर मासले धरता. सकाळीं उठोन ये
मसाला घाल्ली मासली हाड आनी बाजून कायल हाड आनी दिलें तेल हाड आनी कावूंक उंडो हाड म्हूण सांगिल्लें. आज उतार कितलें सत पळया. माते वाचो शुभ वर्तमान वाचो 6:33 सदां तुमी पयलें सर्गीचेर सर्व वस्तू हांव तुमकां दितलो म्हणल्यार अर्थ पळया. मॅथ्यू 6:33 देखून सदां तुम्ही पहिले देवाचे राज आणि ताची खुशी. सदां तुम्ही देवाची खुशी आणि सर्व वस्तू तो तुमकां दितलो. पळया न्ही भाव भयणीन केन्ना चिंतलां गे तुमी ताजी खुशी सोदा. ताजो पाटलाव करा. सर्व वस्तू दितलो हांगा रेडी आहा. खंयची स्कंत करची गज. फिलिपिकारां बरयल्या पत्रांत अवस्व 4:19 फिलिपियन्स चॅप्टर 4:19 देव ताच्या उदारपणांत हर एक तुज्या गरजांत पावतलो म्हणटा देवाचो. जेजू क्रिस्त थंय तुमकां असलेले दराळ संपत्ते वरवीं म्हजो देव सर तुमच्या गरजांक उदारपणे पावतलो. जेजू थंय तुमची संपत्ती वाडया. तुमच्या भावार्थाची संपत्ती, बरोवशाची संपत्ती, विश्वासपणाची संपत्ती, कालतेपणाची संपत्ती, भक्तीची ही संपत्ती जेजू थंय वाडया. आनी त्या दाळ कितें करतलो म्हजो देव सर तुमच्या गरजांक उदारपणे पावतलो. फाटल्या 26 वर्सांनी खंयची गरज हांवें देवा मुखार दवर मागल्लें ना. खंयचीच गरज 26 वर्सांनी जेजूच्या पांयांत म्हजी गरज दवरून हांवें मागल्लें ना. हेरांच्या गरजां खातीर मागता. ह्या म्हजी हे दवर पर्यंत 26 वर्सां खंयचीच गरज कितें म्हणटात गरज जावन उरली ना. अरे एका गरज जांत तो पावता. हांगाशी सांगी तशेंच जालें. भुकेल्यात, तानेल्यात, थकल्यात, सगळी रात वावुरल्यात, पूण हांगा जेजूक मेळोंक येतना जेजून तांकां तयार केला. नश्ट कसलो नश्ट पळया. आमकां असलो तो नश्ट सकाळीं सकाळीं मेळ्ळ्यार कितलो बरो जायत. उजार बाजुल्ली मासली आनी ताचे सांगाता उंडो जिवी मासली. हांगा मार्केटींतली हाडली आयसाची न्ही. जेजू कशें तांच्या गरजांत पावता. केदाळा ते संवसाराक पाठ करून परत तडीक येवन जेजूक भेटिल्ल्या वेळार जेजूक मेळिल्ल्या वेळार देखून जेजूक मेळोंक गळाय नाका जेजूक मेळोंक गळाय नाका जेजूक मेळोंक दावोन येया रे वेगीस येया रे जेजूक मेळोंक वेगीस येया. दावोन येया रे वेगीस येया रे जेजूक मेळोंक वेगीस येया. गळाय नाका जेजूक मेळोंक गळाय नाका जेजूक. तुगे फाटीं घाल नाकात. फाटीं घाल्यार तुमच्यो गरजो तश्योच उरतल्यो. आनी जेजू कितें म्हणटा तांकां आपोवणें दिता येया. जेजून तांकां सांगलें तुम्ही आत्ता धरलेल्यांतली थोडी मासली हांगा हाडा. ती हाडा. हांवें मात दिल्या पावना तुमी दिसे. देवान मात्र आमकां दिल्यार लेलो म्हळ्यार जायना. देदो म्हणटा. हाच्या पयलें सांगलां देवान आमकां दितना पेरगो दिसे. आमी देवाक दिता आनी चिल्लारे सोदून दिता. सारकें चिंत्र पळया. देवा कडेन मागतना आमकां देवान पेरगो दिसय न्ही. पूण आमी कालच आमी तोक्कोट पावल्या. आनी तोक्कोटच्या वॉचमॅनाक 1 करोड लॉटरी उठल्या केरळाची. आनी आमी थंय आसतानाच तो वॉचमॅन हातान 500ची नोट काडून ताका तो करोड ताच्या हातान मेळोना 500ची नोट काडून हर एक आंगणीन 500 रुपया दिवन आसा वॉचमॅन. मागीर एकल्यान सांगलें आमकां थंय एका अंगडीच्यान सांगलें ओ वॉचमॅन इतल्या वर्सां जावन ताका केरळा लॉटरी उठल्या भरती 1 करोड. तूं 35% टॅक्स जावन सरकाराक वता. 65% ताका मेळटा. 65% जाल्यार कितें जालें 65 लाख जाले वय मू बसल्या कडेन. ह्यो तुमचो कितें करनाशिल्लो वॉचमॅन सिक्युरिटी जावन आशिल्लो. ज्या भगवान देता है छप्पर फाड़ के देता है. आनी मेळिल्लें म्हणटना ताणें आमी खुद्द पळयलां काल हांवें भाव दिलसनान
तो हातान 500ची नोट काढणं, एक एक आंगडी 500 रुपये दिता. साबार पडी आम्ही देवा आता नाशता देवान दिजे दिजे दे दो. पण हांगा जेजू म्हणटा तुम्ही दर्ल्यांतली थोडी हाडा, तुमच्या वावराचे थोडे हाडा. हांवें तुमकां सांगलां इमटे पोंदा दाखयनाका सिराकाच्या अबकांत वचवा 30 आनी 5 वोल्ट सोतावन न्हू देवाक दिवच्यान तुमचे इमटे पोंद दाखयनाकात, तुमचे कंजूस पोंद दाखयनाकात, तुमचे उणे पोंद दाखयनाकात. ज्या मापान आमी दिता त्या मापान आमी कित्याक आज देवातान आमकां मेळना, कितल्या मापान आमी दिला म्हणल्यार आमकां असं विचारी. ऐका सिराक 35:6 प्रामाणिक मनशाचे बलिदान, प्रामाणिक मनशाचे बलिदान सर्वेस्पराक मानवता असल्या बलिदानाचो उगडास सदांच उरतलो. हस्त्या तोंडान दिताय तर बलिदानाचो उगडास सदांच उरतलो. उदारपणान सर्वेस्पराक मान कर, तुझ्या वावराची प्रथम फळां भेटोवंक एमटेपण दाखयनाका. जेजू म्हणटा तुम्ही दर्ल्यांतले थोडी हाडा. 3 दिसांगा आदल्या हप्त्यान फेस्त जाले वय मू. कोणाय कडेन हांवें पर्सनली वैयक्तीक रितीन विचारलें की ह्या फेस्ताच्या खर्चाक दिया म्हणून विचारलें की, पूण देवाच्या भुरग्यांनी उदार मनान दिलें वय मू. 3 दीस दादोशी केलें वय की न्ही. उणें पडलें की उणें पडचें काल उरलें उरोन जायत्या जाणांक व्हरूंक मेळ्ळें. देवें जेजू सांगता तें खरें, तुम्ही दर्ल्यांतली थोडी मासली हाडा. आनी देखून सिमांव पेद्रो 2 ईट सोडून जाळ तडीक व्होडून हाडून येयलो. जाळांत व्हडल्यो मासल्यो आसल्यो, मेजून 153 मासल्यो, व्हडल्यो मासल्यो. आमी म्हणटा न्ही इतना बडा आता अशें बोटार हांगा हांवें दवरता कितना बडा हे दे व्हडल्यो. आनी कोणी तरी जीप सामोन सांगतात इतना बडा. सांगाळे सांगता राणी व्हडले काले म्हणटात शेवटे कुरवो न्ही थोडी न्हयतात मुडाव गुरू म्हणटात. ह्या ताका हांगा गोंयांत सोनाक म्हणटात. 153 मेळ्ळ्यार 1-2 मेळचे जालें न्ही. 153 आनी तांणी कितें केलें, इतली मासली आसूनी जाळ पिंजूंक नातले. पळया न्ही मासली मेळ्ळ्या जाल्यार तांची खंयची आस्त मासली धरचे जाळ सयत जेजून पिंजूंक सोडूंक ना. तो जेजूच्या मोगांत रावताय, जेजूचे विश्वास दोन येताय. मासली धरची मात्र मासली धरचे जाळ सयत ओडल बायाने बरें मागलां. 2 कोंब आयल्यात माडाचे फळ दिवचे खातीर. खंडितान देवाचो विश्वास, जेजूचो विश्वास तुका आसा बाये. कुरवायन ताची तकली केल्या रे जेजू पळया. जेजूचेर बावार्थ दवर. हांगा जाळ पिंजूंक सोडूंक ना न्ही, तो आडी मोरोंक सोडचो ना भियेनाका. कित्याक तितले मोगान बरल्या ती जेजूच्या. आय लव यू जेजस. तिका इंग्लिशान जाल्यार कितले पटी हांगा अर्थ घालता आय लव यू जेजस म्हणून बोबमान सांगलां तिणें. सांगू ना म्हणजे काय एक्स्ट्रा घालें गे हांवें. म्हळ्यार जेजू कितलो मोग करता पळयांचो. तितल्यो मासल्यो आसूनी जाळ सयत पिंजूंक ना. जेजून तांकां सांगलें येया आनी जेवा. आतां वावर केल्लो पुरो इल्लो विशय घेया. आज आमी 5 दीस काम कर हांगा 2 दीस आयल्या वेळार आमकां विशय वय की न्ही. विशय वय की न्ही. हांवें सांगलें आमकां सगळ्यो दिसांक उबे रावंक पडल्या रे. म्हाका विशवाचे दीस हांवें सांगलां तुमकां शुक्रार आनी शेनवार. आदल्या हप्त्यान 3 दीस जाल्ले ब्रेस्त शुक्र शेनवार. जेजू कशें सांगता पळया. विशय जाय ये जेजू सरशी. हांवें सांगलां न्ही तुमकां या जेजू सरशी कश्टांत येयल्यानो जेजू कापडात भिवखोऱ्यानो येया दैर जोड तकलेल्यानो येया तुमी विशेव मेळ. तकलेल्यांक मेळटा विशेव, बेल्यांक मेळटा दैर, मुखेल्यांक मेळटा जेवण, पिडेसांक मेळटा वकात. कोणा सरशी जेजू सरशी. आनी जेजू तांकां म्हणटा येया विशेव घेया.
हांव सांगता म्हाका पुरासन बघून ना फाटल्या 26 वर्सांनी कितलीं कामां दीस रात कितलीं कामां केल्या, दीस रात वावरला. आनी सुरू रातीन 2 वरां म्हणसर त्या JCB इटाची आनी लॉरयो काडून 3 म्हयने ते रान आसलें समताट्ट कर न्ही हें करूंक. पूण जेजू सगळें सदांच विशय, हर एक घडी विशय, जेजू दिता विशय. ह्या विशय घेया. तूं कोण म्हणून ताका विचारूंक शिसा मदल्या एकल्या की दैर पावले ना, तो सो मिस म्हूण ते जाणा जाल्ले. अद्भुतां विचित्रां जाताना तुवें दुबावची गरज, दुबाव म्हणलो आसोंक नजो, कसलोच दुबाव आसूं नजो. हें सगळें जालां म्हज्या सोम्या वरवीं म्हूण सांगूंक की तुवें लजेवंक नजो या फाटीं सरूंक नजो. ही भलायकी म्हाका दिल्या जेजून, हो संतोष दिला म्हाका जेजून. खंयचीं कांतारां संतोಷ उक्कुत्ते ಸಂತೋಷ ಉಕ್ಕೆ ಉಕ್ಕುತ್ತೆ ಹಾಲೆಲೂಯ ಯೇಸು ನನ್ನ ರಕ್ಷಕ ನನ್ನ ಪಾಪ ತೊಳೆದ ಸಂತೋಷ. हो संतोष जेजू वरवीं, हें समाधान जेजू वरवीं, आज हो दीस पडतो ग्रास जेजू वरवीं, हें काम जालां म्हाका जेजू वरवीं. काम करूंक बळ दिता म्हजो जेजू. ही जाणवाय जेजून दिल्या, ही कृपा जेजून दिल्या. केदें समी विसरूंक नजो, दुबाव म्हणून नजो. आमी कोणायकी ताचे काल म्हणटात डोंट गिव क्रेडीट टू द ह्युमन बिंग्स. म्हळ्यार काम जालां, हें जाल्ल्याक महिमा कोणाक, स्तुती कोणाची, वाखाणी कोणाची, जेजूची. प्रेज द लॉर्ड. जय येशू. अर्गां जेजू, महिमा जेजू. आनी निमाणे तितल्यार जेजू फुडें सरलो आनी उंडो हाती घेवन ताणें तांकां दिलो. तेच परी मासलीय तांकां दिली. मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जाल्या उपरांत जेजू आपल्या शिसांक दिश्टीक पडलोलो हें तिसरे फावटी. आतां तुमी विचारूंक पडो. आनी मासली दिली, उंडोय दिलो, तांच्या हातान दिलें, तांकां खावंक दिलें. नाजाल्यार ते आनी सत मानूंक फाटीं सरते. वो जिवन जाला म्हणल्यार आनी एक रुजवात. जेजू तांकां दिश्टी पडलो मात्र न्ही, दिश्टी पडलो म्हणल्यार एका दर्शन जावं पुरो. हांगा मनशार परत दिश्टी पडटात. तांकां मासली भाजून दिता, उंडो मोडून दिता, ये या जेवा म्हणटा, उलयता. खरेंच जेजू जिवन जाला म्हणल्याची साक्ष. अरे जिवन जाल्लो जेजू तांचे कडेन उलयता जाल्यार आमी भावार्थान ताका सत मानल्यार ताच्या उतरां मुखार आमचे कडेन उलयनांगे. खंडीत उलयता. तुमकां तो भावार्थ आसूंक जाय. उलय उलय सोमिया आयकात आसा कोर तुजो. उलय उलय सोमिया आयकात आसा कोर. सलय म्हाका तूं, कळय म्हाका तूं, तुजी खुशी पाळोवताय. सलय म्हाका तूं, कळय म्हाका तूं, तुजी खुशी पाळो. उलय उलय सोमिया आयकात आसा कोर तुजो. त्याच विश्वासान हांगा सोम्याची इतली वळख जाल्ल्या उपरांत आयच्या पयल्या वाचपांत पळया. त्या घडयेत हांव सोम्याचो सांगात तांणी सांडूंक ना, सोम्याचेर विश्वास तांणी सांडूंक ना. त्या विश्वासान, त्या भावार्थान कसलीं अजापां अद्भुतां जातात. आयच्या पयल्या वाचपांत धर्मताची कृत्या वचप 4 उळी 1-12 ऐका. तांणी जेजू साक्ष दिल्ल्या वरवीं तांकां कश्ट आयल्यार ते भियेनात, तांकां दंडवणी दोगदोनी आयल्यार ते भियेनात. पेद्रू आनी जुआंव कितें करतात ऐका. पेद्रू आनी जुआंव अशें लोकां लागीं उलोवन आसतनाच जेजू विशयांत उलयतात, संवसारा विशयांत न्ही. लोकां लागीं हांवें सांगलां तूं एकलो आसतना जेजू कडेन उलय. हेरां सांगत आसतना जेजू. हांगा पेद्रू आनी जुआंव लोकां कडेन जेजू विशयांत उलयतात. प्रधान याजक, देवाळाचो कारभारी आनी साधुसेव तांचे सरशी आयले. ते लोकांक शिकयतले. पळय जेजू विशयांत उलयतना आयले संवसारी मनीस आयले, साधुसेव आयले, फारिजेव आयले, श्रेश्ठ याजक अन्नास आयलो, कायपास आयलो, आनी कोण आयले. ते लोकांक शिकयतले आनी जेजू ते मेल्ल्यांचे पुनर्जीवनपण ते परगट करतले देखून तांचेर ते रागान पेटले. तांणी तांकां धरले आनी सांज उतरलेली देखून रात फाल्यां जायसर बंदेन दवरले. संवसारी मनीस कसो अधिकार चलयता पळय. कित्याक हांगा जेजूक मुखार दवरून जेजूक महिमान दितना संवसारी मनशाक तडवाना. आज संवसारी पदवेर आसले मनीस तिके कितें म्हणटात, हल्ल्यात, भियेल्यात, घाबरल्यात. कित्याक तांकां मान, तांकां महिमा मेळना देखून. ती परत कोणाक दिता आमी,
आनी तांकां आमी सारकें आमच्या सांगाता एकच सारकें पळयता हांव देखून आजी जावन आसा पूण भियेनाकात आं तरी तांची शिकोवण आयकल्ले जायते जण सत मानूंक लागले पळय आनी उता सत मानलेले कितें जाता त्या दीस कितलो लोक मुखार वास आनी दादल्यांचो संख्या चड म्हणे 5,000 5,000 लोक ताजे उतार आयकले सत मानलेले देखून उतार आयकले शिवाय सत मानूंक या भावार्थ आपणावंक सादत ना देखून आयज कोणीय जेजूक वळखा जाल्यार जेजूक सत मानता जाल्यार आमी कितें दिते तांकां देवाचे उतार दिवचे भाव देवाच्या उतरा वरवीं जेजू विशयांत कितें बरयलां तें सगळें ताजें तें कशें जारी जालां म्हणल्यार आमी तें आमी रुजू करीचे आनी दुसऱ्या दिसा जुदेवांचे फुडारी मालगडे आनी शास्त्री जेरुसलेमांत एकठांय जाले श्रेष्ठ याजक अन्नास अन्नास आसा आनी कायपास आसा जुआव आनी आलसेंद्र आनी श्रेष्ठ याजकाच्या घराण्याचे समेस्त तांचे सभेक मेळ्ळे पळय तांकां सभे मुखार हाडटात पेद्रोक आनी जुआंक सभे उचेर उबे कर सगळ्या मुखार सभे वचचे तांची झटती करूंक तणकी करूंक पूण ते बी येवंक नात कोणा सांगाता घेवन आहात ते उरलेशेच आसा ते तांचे सांगाता उरले वडोल मासले भक्तान गेल्ले आसा ते दोगूच आसा ते पेद्रू आनी जुआंव दोगांक ते धरून सभे मुखार तणकी करूंक झटती करूंक तरी ते भियेनात कित्याक तांचो असो विचार केलो कित्याक भियेनात म्हजे सवे जेजू आसा हांव भियेना हांव भियेना हांव भियेना म्हजे सवे जेजू आसा हांव भियेना पयना खंय आसल्यार वडोल तूं देखून मिसाच्या सुरवेरान सांगलें मोगाची मनशां आमच्या सांगत आसतना पयन करतना पयन आमकां लांब दिसता गी पुरासान बघता गी काम करतना मोगाची मनशां सांगत आसल्यार काम करतना आमकां उपगोवन बघता गी पळय आनी गी हांगा पेद्रू आनी जुआंव सोबे मुखार उबे आसात जाल्यार ते भियोंक नात तांची तणकी जाता खंयच्या पदवेन वा कोणाच्या नांवान हें तुमी केलें तवळ पेद्रो पवित्रत्म्यान बरोवन तांकां सांगे लागलो पळया कोण येता तांच्या आदाराक पळया देवाचे उतार कशें आमकां उडासा काडटा त्या घडये जेजू मनशा रुपार ह्या उंडो काणी घेवन मासली काणी घेवन अजाप काणी घेवन तांच्या मुखार ना पूण देवाचे उतार सांगता कितें वाचलें बाय तवळ पेद्रो पवित्रात्म्यान बरोवन हांवें सांगलां तुमकां जेजू आमकां एकसरें सोडून वचोंक ना जो सुवांजेला वर्स 14 आनी वळ 15 ते 17 जॉन 14 वर्स 15 to 17 हांव तुमकां एक मजतदार दितलो तो तुमच्या सांगात सदां काळ आसतलो संवसार ताका पळोवचो ना तुमी ताका पळयतल्यात कित्याक तो तुमचे सवें सदांच रावतलो म्हळ्यार आयका जॉन चॅप्टर 14 वर्स 15 to 17 तुमी म्हजो मोग करता जाल्यार एकच कंडिशन आमी जेजू मोग करूंक जाय मोग करूंक म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुझ्या कुर्साक संसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सर मोग करूंक म्हाका जाय जेजू वेंग मारून तुझ्या कुर्साक संसाराचो त्याग करून पावला हांव तुजे सरशी पावला हांव तुजे सरशी मोग करूंक तुमी म्हजो मोग करशात जाल्यार म्हजे उपादेश पाळतल्यात हांवें सांगलां तें तुमी पाळटल्यात तवळ हांव बापा लागीं मागतलो हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजतदार दितलो आनी वो तुमचे सवें सदां काल रावतलो पळय कोणी ना जाल्यार हो मजतदार तुमचे सांगात सदां काल रावतलो तसो तो स्वताचो आत्मो तो मजतदार आनी कोणी न्ही स्वताचो आत्मो संसार ताका घेवंक सकना संसार ताका घेवंक सकना कित्याक संसार ताका पळयना ताका वळखाय ना संसाराक ताजी वळख ना पळोवंक जायना पूण तुमी ताका आज जिवन जाल्यार जेजूक सबाजन पळोवंक खुशी व्हरता जाल्यार संसार ताका पळयना ताका वळखाय ना म्हणटा देवाचें उतर कित्याक तांकां भावार्थ ना पूण तूं आनी हांव देवाचें उतर आयकून जेजूचेर भावार्थ दवरून आमी सत मानता देखून आमकां एकलो आसा मजतदार आमकां आसा एकलो पराक्लेत आमकां आसा एकलो जिने सांगाती आमकां सांगात दिवन चलोवंक कितें वाचलें तुमी ताका वळखतात कित्याक तुमचे सांगाता आनी तुमचे थंय तो रावता तुमचे सांगाता तो रावता तुमचे थंय तुमचे सवें तो रावता देखून हांगा पेद्रू कितें करता पेद्रू पवित्र आत्म्यान भरला आनी पेद्रू पवित्र आत्म्यान बरोवन तांकां सांगे लागलो गैरान उलयता आतां उलयलो कोण पेद्रू की कोण पवित्र आत्मा
लुकास वांजेला वचो 12:12 लूक चॅप्टर 12:12 त्या घडये तुवें उलोवची गरज ना म्हणटा देवाचें उतर खंय सरी कोणाय मुखार तुका उबो केला तर तणकेक ह्या झडटेक तुवें उलोवची गरज ना म्हणटा सो देवाच्या भुरग्यांनी ऐका लूक 12:12 तुम्ही कितें म्हणा जाय त्या घडये पवित्र आत्मो तुमकां शिकयतलो पळया न्ही हांगा पेद्रू कोणें शिकयलें हे पदवेदार श्रेष्ठ याजक अन्नासी आसा कायपासी आसात मागीर सभेचे सगळे आसात सांदे पूण पेद्रू पवित्र आत्म्यान बरो उलयता कितें उलयता लोकांच्या फुडाऱ्यानो आनी तुमी मलगड्यानो तांचो मान ताका दिता तुमी लोकांचे पुढारी न्ही सोम्याचे पुढारी तुम्ही लोकांचे पुढारी न्ही सोम्याचे सेवक न्ही सोम्यान विसलेले तुमी का लोकांन विसलेले चुनावांत पूण हे कोण हांकां कोणें विसले हे कोण विसलेले लोकांन विसलेले न्ही पेद्रू आनी जुआंव कोणें विसलेले विंसून म्हाका काडलाय कोरपेन म्हाका बोरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बेडार तुजें केलाय विंसून म्हाका काडलाय कोरपेन म्हाका बोरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बेडार तुजें केलाय जिनियेच्या पैनार सोमिया म्हजो कोरो मोग तूं जिनियेंतल्या होरयेका गरजान म्हजो बरो इश्ट तूं जिनियेच्या पैनार सोमिया म्हजो कोरो मोग तूं जिनियेंतल्या होरयेका गरजान म्हजो कशें उलयता पळय धैर्यान कितें उलयलो लोकांच्या फुडाऱ्यानो आनी तुमी मलगड्यानो एक थोंड्यातय आमी एक दयाळ करणी केली एक दयाळ करणी एक बरी करणी आमी केल्ल्या खातीर आमची तणकी करतात गी तुमी आमची जडती करतात जेन्ना तूं आनी हांव आमी बरें करतना उलोवंक बेज गी हांगा जेन्ना तूं आनी आमी बरें करता आमी उलोवंक बेज गी जेन्ना आमी वायट करता आमी तकली बागयता वय पण जेन्ना तूं या हांव आमी बरें करता कोणायकी भिवची आनी तो कोणाच्या पदवेन बरो जालो ते जाणा जावंक तुमी सदना करता आमी बरो केलो म्हणटात की ताका तो कोणाच्या जे सक्तेन बरो जालो ताजी तुमी सदना करूंक सोदतात तर तुमकां समेस्तांक आनी इस्रायलाचे सगळे परजीक इतले आमी कळीत करता पळयांनी साक्ष दितात तांणी क्रेडीट घेवं येते आसली या आमी ताका मागोवन बरें केल्लो म्हणून तुमी समजोवच्या खातीर तुमी सत मानच्या खातीर तुमी पाती येवच्या खातीर आमी साक्ष दिता कोणाक कितें आमी साक्ष दिवन सांगता तुमी कुर्सार मारलेल्या आनी देवान मेल्ल्यांतलो जिवंत केल्ल्या नजरेच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आनी ताच्या पदवेन हो मनीस बरो जावन जेजूच्या नांवान तो बरो जालो जेजूच्या पदवेन तो बरो जालो पळय सारकें जेजूच्या नांवान आनी जेजूच्या पदवेन न्ही म्हज्या नांवान या म्हज्या पदवेन जेन्ना पवित्र आत्मा तुमचेर येतलो तुमकां बळ मेळटलें कोणाचें बळ तें आपोस्तलाची कृत्या वसर 1:8 Acts chapter 1 and verse 8 जेन्ना पवित्र आत्मा तुमचेर येतलो तुमकां बळ मेळटलें म्हणटा देवाचें उतर पूण तुमचेर पवित्र आत्मा येतलो तेन्ना पवित्र आत्मा येतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें बळ कोणाची ही सकत कोणाची कोरिंथीयांना पयलें पत्र वचो 1:26 1 Corinthians chapter 1 verse 24 हें बळ कोण ही सकत कोण ऐका तरी पूण देवान आपयलेल्यांक जुदेवांक तशें हेर जातीच्यांक क्रिस्त सुदेवाची सकत क्रिस्त ती सकत देखून हांगा पेद्रू आनी जो सारकें सांगतात वो बरो जाला वो तोंटो बरो जाला क्रिस्ताच्या पदवेन आनी क्रिस्ताच्या नांवान देखून जेजूच्या नांवाक महिमा जावं आनी ताजी पदवी प्रत्यक्ष जावं ह्या ताजी पदवी एक म्हणटा पदवी हांगासर आमी कितें म्हणटा कार्यग्रत न्ही तुजी म्हजी आमची पदवी आपोस्तलांनी कशी साक्ष दिली पळया कोणाक सुबारलो कोणाक महिमा दिली कितें म्हणाले ते तुम्ही कुर्सार मारलेल्या आनी देवान मेल्ल्यांतलो जिवंत केल्ल्या देवान मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयल्ल्या नजरेच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आनी ताच्या पदवेन ओ मनीस बरो जावन तुमचे मुखार उबो जाला म्हूण तुमी जाणा जाया आज तुका आनी म्हाका आमकां आनी गरजेवंतांक देखून जायती म्हाका हांगा आयिल्ली म्हजी नंबर कोणाक दितात आनी ती म्हाका म्हणटा तुमी मागल्या हांवें सांगलें ना ताचें नांव ताची पदवी तुजो भावार्थ जेजूचेर
तुम्ही तांकां तेंच सांगा न्ही, म्हजें नांव सांगा नाकात, ते म्हजे नंबर दिनाकात. तुमकां सांगूंक कळना गे, म्हाका जेजून बरो केल्लो, म्हाका जेजून बरें केल्लें. जेजूक सतमान, ताची ही पदवी तूं सतमान. ताका पदवी आसली की ना? कुड्यांक दिता दिश्ट तो तोंड्यांक दिता, कुड्यांक दिता दिश्ट तो तोंड्यांक दिता बळ तो. मोन्यांक उलोवंक केल्लो तो राखोन आसा तुका तो, मोन्यांक उलोवंक केल्लो तो राखोन आसा तुका तो. धांवून येया रे वेगीस येया रे जेजूक मेळूंक वेगीस येया, धांवून येया रे वेगीस येया रे जेजूक मेळूंक वेगीस येया. नाका गळाय नाका जेजूक मेळूंक, गळाय नाका जेजूक, देखून जेजूक मेळ्ळा, जेजूक आपणाया. माद्रणे मुखार आमी आयकोंक येता. तुम्ही बांदप्यांनी उपकारना म्हूण काण उडयलेलो फातर तो. पळया, ताका काण उडयला संवसारान. तुमी जावं पुरो ताका काण उडयला आनी त्याच्या जाग्यार जायत्यानी आमी आनी कोणाक देवणय जाल्ल्यांक दवरला जावं पुरो. ताका तुमच्या जिविताचो मुल्या फातर करा. पळया, जेजू जावं दी तुज्या म्हज्या आमच्या जिविताचो मुल्या फातर या बुन्यादी फातर. उडोले सांगले हांवें, ताचेर तुमची बुन्याद घाला, ताका तुमचो मुल्या फातर करा. सगळें तुमचें जिवीत तो सांबाळटा नांगी. पळया, तुमी नाका म्हणून उडयल्लो तो, पूण आतां तो खरोच जाला मुळ्या फातर. पळया न्ही, संवसाराक नाका तो, पूण तुका आनी म्हाका आमकां म्हाका जाय, तुका जाय सर्वांक तो जाय, म्हाका जाय तुका जाय सर्वांक तो जाय. सत्यवंत बळवंत नितीवंत देव तो, स्वर्ग आनी संवसाराचो एकच मात्र धनी तो. सत्यवंत बळवंत नितीवंत देव तो, स्वर्ग आनी संवसाराचो. जेजू रायांचो राय, जेजू सर्वांचो राय, जेजू रायांचो राय, जेजू सर्वांचो राय. म्हाका जाय तुका जाय सर्वांक तो जाय, म्हाका जाय तुका जाय. संवसारा नाका तुका या म्हाका आमकां. तुमचो कन घेया आनी पळया, कित्याक मुखली वळ सांगता 12वी वळ. कित्याक आमकां सोडवून दिवंक, तुका या म्हाका संवसारांतल्या कोणाय की सोडवून दिवंक सकता तसले दुसरे नांव तुकाय दिवची सोडवून ताणे, म्हाकाय दिवची सोडवून ताणे, संवसारांतल्या हर एकल्याक दिवची सोडवून जेजून मात्र बाबयन. तुका सुटका जाय, तुका सोडवून जाय, दिता जेजू. सांगा तुमकां सुटका दिल्ली कोणे? बेंबेरांत हांव सुटका दिल्ली कोणे? सांगा तुमी, धैर्यान सांगा. पयलीं हांव भियेल्लो, कितले फावटी आमचो भाव विक्रम सांगता न्ही, भिरांत कावजीने आकांत पुजा आसा. आतां म्हजे कडेन ना, म्हाका कोणें सुटका दिल्या? म्हजें भें कोणें काडलां, भिरांत कोणें काडलें, एकसरपण कोणें काडलां, निरासपण कोणें काडलां, म्हजी सलवणी कोणें कान उडयल्या? हें गरजेचें. देखून जेजूचेर तुमचें जिवीत बांदा आनी जिवंतपण, जेजूचें जिवंतपण जावं दी तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत. तुजो बरोवसो, तुजो भावार्थ, तुजे पातेने तुजो विश्वास खंयच्या जेजूचेर? जिवंत जेजूचेर. आतां जिवंत जाल्लो जेजू ह्या शिसांक 7 जाणांक दिश्टी पडलो वय मू. देखून ताचो भावार्थ घट जालो, थीर जालो, आनी त्या नंतर ते फाटीं गेले की माशली बागोवंक, जाळ उडोवंक ना. त्या दिसतावन त्या घडयेंत कोणाक ताणें परगट केलो? पळया. आनी जर तर जिवंत जेजू तांकां दिश्टीक पडोंक ना आनी आपूण जिवंत जाला म्हणटा ताणें रुजू करूंक ना, खंडी जावन आनी कितें माशली धरनत आसता जालें आनी आमी माशली धरनत आसता जालें. जिवंत जेजूची तुका आनी म्हाका आमकां वळख जाती ना आसली. आज तोच अनुभव तुजो आनी म्हजो आमचो वयतर. जिवंत जेजून तुका जिवीत दिलां म्हणलें तुका कळीत जालां वयतर. हर एकल्या तें जिवीत राखोन आसा म्हणलें आमी सांगून धैर्य घेवया. म्हाका दिल्लें तें जिवीत, म्हाका मेळ्ळें शांत समाधान, म्हाका दिल्लो संतोश उल्हास, म्हाका लाभली कृपा आदार आशिर्वाद, म्हाका दिल्ली देणी जेजून. देखून तो तुकाय दिता सतमान. दुबाव नाका. जिवंत जेजूचे तुजो भावार्थ दवर, भरोसो दवर, पातयेन दवर, विश्वास दवर आनी जिये आनी पळय. तो तुका सांडिना, तूं ताका सांडिनाका. तडीर तो आसा जाल्यार ओडू आनी ताजे सशी वचू आनी ताका सांगाता घे आनी सदांच ताचे सांगाता राव. एमावसाच्या वाटेर त्या शिसांनी कितें म्हळें? आमचे सांगाता राव सोम्या म्हणाले वय मू. आमचे सांगाता
राव सोम्या म्हणाले देखून आम्ही हर एक घडी त्यांचं मागाचे जेजू सदांच तू आमच्या संगात राव आम्ही ताच्या संगात रावया तो आमच्या संगात रावता तर तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत बरो न्हू तुज्या मापान तें राखोन आसा तेंचो जोडूंक तसो सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमकां हर एकल्याक तस एकवटान दवरून दी म्हणून मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. भक्ती समर्पित आहे काणिक मोगाची काणिक संगीत भेटयता जिणी ही आमची स्वीकार करून पावन कर भेटोनी आमची स्वीकार कर पावन कर काणिक ही आमची मोगासोर उपकार जावं तुका भेटोवची सर्गीच्या देण्यानी भरजिणी आमची कृपा दी आमच्या जिणी मोगाची स्वीकार कर पावन कर काणिकी आमची मोगासोर उपकार जावं तुका भेटोवची सर्गीच्या देण्यानी भरजिणी आमची म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापा मानतात असल्यान जावं तुमी मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या अमानाक आनी महिमेक आमच्या आनी खेपेच्या बलच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घे. भोव मोगळा बापा ह्या पवित्र बलिदानांत परत आमी उडास करता जिवन जाल्ल्या जेजूसो आनी ताणें केल्ल्या त्याग असो आनी सॅक्रिफायस असो आनी ह्या बलिदाना मुखांतर ताज्या जिवंतपणाचो बरोसो दवरून जिवंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ते सर्वेस्पोराक उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक धीन वसूया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सस्नाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांताय जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका देन वासूंक फावो वो काही दोनी तेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय फवे तत्म्यार आमकां आमच्या उदारण ताणें कूड घेतल्यान तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुर्सर आपले हात विस्तरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें जैत व्हरून पुन्हा जिवंतपण उगडापें केलें अशें ताणें तुजी खुशी पडली आनी पयत परजा तुका जोडून घेतली देखून देवदूतां समेत भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पो सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान ओम सर्गीत तुका जय ओम सर्गीत तुका जय ओम सर्गीत तुका जय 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 ओम सर्गीत तुका जय सर्वेस्पोराचे नावे येता ताका जय ओम सर्गीत तुका जय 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 ओम सर्गीत तुका जय. बापा कोरस तूं पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणे पवित्र कर म्हणून आमी मागता जावं दिदी आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्टमरां सुखवेच्या दितांनी उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोम्यास घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समज घेयात आनी आतलें पियात ती म्हज्या रक्ताची कास नव्यान ससनी करवराचे रगत पातकाच्या मुखसान मेळच्याक तुमचे पासत समेज मनशां पासत तें वारवतलें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडता सगट परगटुया
जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेच्या मरना संताच्या पुनर्जीवन पण आम्ही भक्ती पण उडास करता व जिवित सोंडे सडवंची कास तुका आम्ही समर्पित आहोत तुझ्या मुखार येऊन तुझी सेवा करून ते आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन मागता जेजूची कुड्यान कसवतेला आमकां समेज सांग पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराक्य प्रितमेच्या विस्तारलेले तुझ्या पवित्र सभेचो म्हणजे देव परजेसो तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताचो मे सोडवून दामळ खाल्या बावट सवय आमचो बावट घट कर तीर कर त्यास एकवटान आमी जय शंकर त्यास उच वाडांत आमी सला शंकर आनी त्या सदैव एक प्रिती मगांत सदांच आमी वाडा शंकर पुनः जीवनपणाचो बरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भावां भयणीची तुका क्लूत कर तांकां तुज्या इश्टागती मेल्या समेज तांक तुजें ते परस जळेत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर. आम्हा समेसांची दया कर म्हणून आमी मागता आमकां बरे देवाची मे सांगा ते बगेन ददमुतान सर्व कळ्ळें तुका मानवल्यान तर सगळ्यां भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडोंदरच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी देर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिसां तशेंच तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले आनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नांतर मरणांतले सर ताच्या कोडेपणांतले वडण्यांतले ताळण्यांतले पातकांतले संवसारीक ग्रेसकाच्या आशेंतले सर ताच्या मारेकार केसाचे पिडे शिड्यांतले सदांच तूं आमकां निवार. देखून ह्या जिवितांत सवस्काय ददोसकाय संपूर्णकाय सोसणीकाय कुशलकाय तशेंच लानवीकाय तुमकां दी. सर्गीचे भाग आनी आमच्या सोडून राजू क्रिस्ताचे आनी बरोबर शानत रेखतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुलतेन सर पातकांतली तूं सुटय आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय. कित्याक राजवट पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या आसा. तुमी जेजू क्रिस्तांतून तुज्या धर्म दामळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पतकांचेर न्ही पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल तुजे कुशे परमान तिका आनी आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तुजे त्या राजवटले त्या ससनाच्या ससनाक जिवंत जेजूची शांती समाधान सदांच तुमचे सोमे आसो. एका शांती दियात शांती तुमकां. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप काडतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप काडतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप काडतले आमकां शांती दी. सम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी सेवंक पेतां ती आमच्या जडतेनी क्यास्ताडीना जावं पूण तुज्या काकुलतेनी आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक भलायकीन वाकात तें जावं पळय जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचे आनी आमा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जिवनाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सम्या तुमचे म्हाका फावो ना पूण तुजे खास उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडान रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळू. आमीन. जिवीच्या पयणार सोम्या म्हजो कोरो मोग तूं जिवींतल्या हर एका गरजान म्हजो बरो इश्ट तूं. जिवीच्या पयणार सोम्या म्हजो कोरो मोग तूं जिवींतल्या हर एका गरजान म्हजो बरो इश्ट तूं. प्रार्थुया. सर्गीच्या आबो मोगळ्या बापाक खरेंच आमचो भावार्थ जिवन जाल्ल्या जेजू ते आज तुवें घट केलाय आनी ताजेर पातीन विश्वास दवरून जिवंक तूं आमकां कृपा दी आनी तशेंच आमकां लाभलेलो भावार्थ आमी ताका साक्ष जावन जिवन हेरांकी दिवचे खातीर तुजे उतार धैर्यान परगट करूंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस पाव तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. सरपद वेदा देव बापूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सवच्या उंड्याचेर पिवच्या उदकाचेर आनी करूंक वेच्या सर कामांचेर आपलो आशिर्वाद घालो. वसोन यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे वडका